बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव असो मोग आणि पवित्रात्म्याचे एक वोट तुमचे सवय असो. मोगाचनो एक कुटुंब जावन एवकारिस्ताचं बलिदान भेटोवंक सांगाता जमल्या. आज आमी भाग्यवंत कुटुंबाची दबाची परब संभ्रमताव. आयची देवस्तुती कुटुंब भाग्यवंतपणाची जिणेक बुन्याद म्हणलो संदेश दिता. आमची कुटुंबां भाग्यवंत कुटुंबाच्या आदर्शकाल चलोवन व्हरूंक आमी सुम्याच्या मिसावांत वांटेली जावं जाय असो आदर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागून घेवया. मोगाचनो मोगाळ डार्विन आणि अक्षता, आज भाग्यवंत कुटुंबाच्या फेस्ता दिसा तुम्ही आज तुमच्या लग्ना जिविताक कुटुंबा जिविताक बुन्याद घालतात. हाचे वरणी बरो दीस किनसो तुमकां मेळात. खंडीत हो जावन आसा बऱ्यांतलो बरो दीस. कुटुंबा जिविताक भाग्यवंत कुटुंबाच्या फेस्ता दिसा बुन्याद घालचो. देखून आज देवान तुमकां हो दीस फावो केला. देवाक अर्गां दिया. देवाचें येवजण तुमच्या जिणेंत जारी जावं. तुमच्या मदलो मोग सदांच चडत वचो आनी बरें लग्ना जिवीत आनी कुटुंबा जिवीत तुमकां फावो जावच्याक सर्वेस्पर तुमचेर दाराळ आशिर्वादां वतून दी म्हूण सांगून आमी तुमचे खातीर आज मागता. ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवच्याक आमकांच आमी तयार करया. आमच्या पातकांची दूख धरून आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदविरा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सुद्दां मनान चिंतोवन चडान विसरून वायट धोरणी बरें चडोवन हांवें जायते पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासो म्हजे हृदयान संकार मरये सगळे आदवता आनी भक्ता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वदार देव आमची काकूळ करूं. आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नच्या जिविताक पावूं. बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत तो बापाच्या उजव्या बसलो आमचे मागणे मारून घे या पवित्र आत्म्या
उदकात तुया सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी दयेन ऐकून घे. डारविन आणि अक्षता तुझ्या भुरग्यांचे तुझ्या कृपेचो पाऊस घाल. तुझे वेदी मुखार तीन लग्नात एकवडतात तशीच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां थिरक. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे स्वयं पवित्रत्वाचे एकपणान चेत आनी राजवट चलयता सस्नच्या सस्ना. सिरकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. भुरग्यांनी आपल्या बापायक मान दिवंक जाय म्हूण सर्वेस्परान आदेश दिला आनी पुतांनी आपले आवयची आक्का मानून घेवंक जाय म्हूण दारयलां. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या पत्काचे परिपूर्ण दिता. जो आपल्या आवयक मान दिता तो दिर्वे जमयतल्या मनशा बरी. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका ताच्या काळशा भुरग्या उदेशी संतोष मेळटलो आनी तो प्रार्थना करतलो तेन्ना देव तें आयकतलो. जो आपल्या बापायक मान दिता ताका लांब आवक मेळटलें. जो सर्वेस्पराक विधेय जावन चलता तो आपल्या आवयक संतोष बरीत करता. म्हज्या पुता तुज्या बापायचे उतर प्रायेर ताचो सांबाळ कर. तो वांसा पर्यंत ताका दूख दिनाका. ताचे गिन्यान अस्कत जायत जाल्यार तूं ताका सोंसणीकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी घटाय आसा म्हूण ताची बेपरवा करिनाका. कित्याक बापयक दाखयल्लो मायपास केदींच विसरून वेसोना. बागार तुज्या पातकाचे परिपूर्ण दिवंक तो उपकाराक पडटलो. देवाचे उतार हे. देवाचे उडकार. सोम्यांक बी येतात आनी ताची वाटेन चलतात ती सुभागी. सोम्यांक बी येतात आनी ताची वाटेन चलतात ती सुभागी. सोम्यांक बी येतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हाताच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुखीस आनी तुजे सगळे नंदन जातले. सोम्यांक बी येतात आनी ताची वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडान तुजी पतीन पळादायक दाखवली बरी आसतली. तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी बसतली. सोम्यांक बी येतात आनी ताची वाटेन चलतात ती सुभागी. सोम्यांक बी येतात आनी ताची वाटेन चलतात ती सुभागी. सांत पावलान कोलासेकारांक बरयल्या पत्रांतले वचप.
भावा भयणीनो, देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची, देखून काणवाळायेचे, दयाळायेचे, दिनपणाचे, मोवाळायेचे आनी सोंसणिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात ते बोक्साने सोम्यान तुमकां दिला त्या बोक्सान्या बरी जावं. पूण ह्या सर शेगुना प्रात चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हे शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटायता. क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचे उतार तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरे जनवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. कीर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करून तुमच्या काळजांतावन देवाक अर्गान दिया. उतराण जावं, करणेन जावं, जे कितें तुमी करतात ते सकट सोम्या जेजूचे नांवी करा. ताचे मारिफात देवा बापाक अर्गान दिया. पत्नीनो, तुमच्या पतीक तुमी काळजया. सोम्यातय तुमकां ते सहजल्ले पतीनो तुमच्या पत्नीचो मोग करा आनी तांकां कठिनायेन चलय नाकात. भुरग्यांनो, सर संगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजया. हे सोम्याक खरेंच मानता. बापायानो, तुमच्या भुरग्यांक बेश्टेच चिडाय नाकात आनी ती बिजूड जावंक कारण जाय नाकात. देवाचे उतार हे देवाचे उडकार. सोदना करचार आसा. जुजे तक्षण उठलो, आवय भुरग्याक घेवन राती इजिप्ताक भयसन गेलो आनी हेरोदीच्या मरणा पर्यंत थंयच रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हळें तें. इजिप्तांत तावन म्हज्या पुताक हांवें आपण हाडलो. हेरोद मरतस सर्वेस्पराचो दूत इजिप्तांत जुजेक सपनांत दिश्टी पडोवन सांगूंक लागलो, उठ, बाळकाक आनी ताच्या आवयक घे आनी इस्रायलाच्या गांवाक पाटी वच, कित्याक भुरग्याचो जीव काडूंक सोदताले ते आतां मौन पावल्यात. जुजे उठलो आनी बाळकाक आनी ताच्या आवयक घेवन इस्रायलाच्या गांवाक पाटी आयलो. पूण हेरोदी उपरांत ताचो पूत आर्खेलाव जुदेयाचो राय जाला म्हूण आयकून थंय वचूंक तो भियेलो. आनी एक स्वप्नांत ताका कळीत केल्ले प्रमाणे तो गलिलिया प्रांत्याक गेलो आनी थंय नजरेत नांवाच्या शहराक वचून रावलो. अशें पूर्ण जालें प्रवाद्या मारिफात म्हळें तें, ताका नजरेतकार म्हूण आपयतले.
देवाचें उतर हें वागणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तई म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आनी सडकर्न डार्विन आनी अक्षता काणी सांगीत वा कसे इन्सिडेंटीक सांगीत पूण तें आज नाका करंट गेलां. तुमी वाचपां आज आयकाली न्ही मस्त शेगूण थंयसर उल्लेख केल्यात. खंयचो शेगूण तुमकां बरो म्हणून दिसलो वा तुमच्या जिणेंत खंयचो शेगूण बरो खंयचो मोग व्हेरी गुड 100 मार्क्स. मागीर काल होटलान सांगाचे कुटाम बांदूंक तो शेगूण घे एकवट एकवट ओके एकवट मनशा मध्ये काजारी बांदांत व्हंकल आनी न्हवऱ्या मध्ये एकवट. मागीर स्वस्तिकाय व्हेरी गुड. आनी कोण दयाळाय काइंडनेस स्वस्तिकाय टॉलरन्स पेशन्स कालतेपण न्ही. मागीर वय तुमी बरी शिकल्यात व्हेरी गुड. मागीर जाली वय हे शेगूण जायते तुमी सांगले हांगासर आयकोन आज आयकोना कोण ना सड्ड जाल्यार तुमी जी येयल्ले भोवश्या तुमी सांगले खंडीत जावन ही आमकां खंय पळोवंक मेळटात. अंगडी मेळटात ही ना. मागीर मसलेच्या मार्केटीन मेळटात की ना. मागीर खंय मेळटात तुमचे मोदें तुमी खंय धांवन आयल्यात खंय धांवन कुटमां धांवन न्ही गे कुटमान तुमी हे सक्कड शेगूण शिकल्यात न्ही. समागी भाग्यवंत कुटुंबा विशयांत आमी आयकले आज तुमच्या कुटुंबान शिकल्या जाल्यार भाग्यवंत कुटुंबांत हे शेगूण आशिल्ले न्ही आशिल्ले. भाग्यवंत कुटुंबा विशयांत तुमी आयकले. जुजेक दिश्टीक पडलो मोरयेक देवदूतान सांगले आनी हे मस्त तुमी आयकले ती काल जाली. एक कुटुंबांतले शेगूण बराबर त्या भाग्यवंत कुटुंबांत आसात. पयलें जावन कुटुंबांत तुमी सांगलें नाल्यार तुमच्या मतींत आसा भोवश्या भावार्थ देवबिरांत न्ही पयलें शिकयलें तुमकां आनंद बाबा काडूंक मोरये क्रिस्ता माये कांतार म्हणूंक न्ही वय तो देवबिरांत वा भावार्थ मागणें खंय मोरये आनी जुजेक ते देवबिरांत आशिल्ली गे आशिल्ली. तो एक नितीवंत मनीस न्ही वय आनी मोरी नजरेंतांतली एक देवबिरांताच्या कुटुंबांतली स्त्री जावन आशिल्ली. तो नितीवंत मनीस देवाच्या बडव्याक तो खाल जाता. मोरयेक तुजे पतीन म्हण हाडूंक तूं भियेनाका म्हूण सांगतना तो खाल जाता. देवा लागीं संबंद त्या कुटुंबांत आसलो देखून तें कुटुंब भाग्यवंत कुटुंब. कुटुंबाचो आवो पयसो देवा कडेन संबंद तो आसूंक जाय.
दुसऱ्यान व्हंकल आनी नवऱ्या मदें वा आवय आनी बापय मदें तांच्या मदें संबंद थंय आसलो की बरो आहलो की संबंद कसो आहलो. आतां मोरयेक सांगलें राता रात वच इजिप्ताक म्हूण सांगून जुजे कडेन सांगतना ना सायबिणे तुये काल स्वप्नां देखताय तूं हांव म्हणी येना म्हळें की ताणें ना तो काल जालो न्ही काल जालो. जुजेक सांगलें तूं मोरयेक तुज्या घरा हाडूंक येनाका आनी तो राय जावच्याक तो प्रयत्न करता हेरोद देखून तुज्या भुरग्याक घेवन वच. जुजे उठलो आनी गेलो. मोरी ताच्या सांगता गेली काल हाच्या फाटल्यान हांवें येचें हो एकलो हाका एक थारो म्हणलो ना म्हळें की ना एकामेकाक ती समजतात काल जातात वेतात न्ही वय तांच्या मदें संबंद कितलो बरो. थंयसर मोरी पुरपुरली जुजे पुरपुरलो एकामेका इशीन तिशीन वचून आसात ती जेजूक तेज्या कुटुंबांतल्या त्या फळाक बचाव करच्या खातीर न्ही. आतां तो संबंद बरो आसलो आनी जुजेचो आनी जेजूचो वा आवय पयसो आनी भुरग्यांचो संबंद जुजे मोरयेचो आनी जेजूचो आपल्या भुरग्या कडेन संबंद भुरगो जेजू न्ही संबंद बरो आसलो की ना ताका आसल्या बरी सोडून सोडलें ताका ना ती कालें करतात भुरगो जेजू सुकोन पडलो देवाळान न्ही सुकोन गेल्लो. संबंद कितलो बरो धांवली ती सोदूंक धांवली बापा पुता तुवें अशें आमकां कित्याक केलें आमी तुका सोदून आसल्या. ती कसो संबंद तांचो आळे सायबा तूं वच सोदूंक म्हळां गी तुवें कोंडाट्यान कुसोवन दवरलाय न्ही आमची घरा म्हणटा हांव तशें ताका माथ्यार बसयलाय तुज्या पुताक सक्कडी हांड दिवन तूं वच जाय जाल्यार पळय धुवेक तुवें सक्कडी तुवें कोंडाट्या आतां वच कितली रात जाल्यार घरा येना म्हळें की तांणी जालें म्हळें. ती दोगांय धांवली सोदूंक बाप पुता तुवें अशें कित्याक केलें आनी मोरी कितें म्हणटा तुजो बाप आनी हांव कंतीन बुडल्या ताका पडोवन वचोवना हांव कंतीन बुडली म्हणटा की ती तुजो बाप आनी हांव कंतीन बुडोवन आसल्या ती म्हणटा. कसलो संबंद पळया सुकोन गेल्ल्या वेळार देखून आमची भुरगीं सुकोन वेता आसतना खंयची सुकोन गेल्यात आज वेतलीं माध्यमांनी सुकोन वेतलीं मोबायलार इंटरनेटार आनी मिडियाचेर AIचेर चॅट GPT तातूंत सुकोन आनी सदचें काम आमचें वडिलांचें तें जावन आसा तुमकांय तें करूंक आसा. आतां कुटां म्हळ्यार इतलेंच गी आवय बापय भुरगीं उरलो संबंद जाय गी सैरी दैरी कुटाम गी एक एक्सटेंडेड फॅमिली म्हणटात वय मो वय सैरी दैरी वाडो फिरगस तो संबंद दवरलो की मोरयेन दवरलो न्ही. मोरी एलिझाबेथी मावशे कडेन बरी ती आसली थंयसर तिका कुमो करूंक ती गेली अशें बरो संबंद तांणी दवरलो न्ही. देवा कडेन संबंद एकामेका संबंद भुरग्या कडेन संबंद कुटुंबा कडेन संबंद बरो तांणी दवरलो. आज भाग्यवान कुटुंबाचें फेस्त भाग्यवान कुटुंबाचें फेस्त जावन आसा आनी तुमकांय आज भाग्यवान कुटुंब हेंच तुमकां शिकयता. तुमी लग्ना जिविताक भितर सरता आसतना पयलो जागो तो संबंदाक तुमी दिया ताणें दिल्लो देखून तांकां देवाचें दर्शन तें फावो जालें. एकामेकाचो संबंद बरो उरचे जाल्यार तें पयलें गरज आनी ताच्या बळान भुरग्यांक तुमी बरें करून वागोवंक शकतल्यात सोदूंक शकतल्यात तांकां दिवंक शकतल्यात आनी कितें तुमी तुमच्या कुटुंबांत तुमी अनुभव करतात तें तुमकां हेरांकी दिवंक जातलें. एलिझाबेथेक दिल्ल्या बरी तुमच्या वाड्यांत फिरगजेंत सैऱ्यां दैऱ्यां मदें समाजेंत तुमकां स्विकार करतले. हें जावन आसा कुटाम देखून मोगाळ डार्विन आनी अक्षता धैर्यान तुमी मुखार सरात.
देव तुमच्या संगाता आसा. जायते तुम्ही शिकल्यात, शिकून तुम्ही मस्त शिकल्यात. मोग विश्वासीपण आनी कितें सोंसणीकाय ती जावंक जाय, आनी शिस्त जिणयेंत जावंक जाय न्ही गे. आनी कितें माया मोग दयाळाय आनी घालें मेन एक सांगो ना तुमी म्हाका, एक सांगो ना, सांगा एक सांगिल्लें. बोक्साणें, बोक्साणें खंडीत जावन ताची सूख जाता, तुजी सूख जाता. पयलें सूख जाता आसतना ती सूख न्हय म्हूण बोगोवंक पुरो, दीस तितेच आसतना वय तें सारकें न्हय म्हूण सांगून देखून शर्तार आयीत मोग म्हूण सांगल्यार तें बोक्साण्याचो मोग. केदाळा मुसर तुमी बोक्सितात, 7च्या 70 बोटी तुमी बोक्सूंक आसा, आनी केदाळा तुमी बोक्शितात, त्या दाळा तुमी सांगाता रावतात. केदी व्हडली ती सूख जावं तुमचें इंटेन्शन आखेर मुसर सांगाता रावचें, रावाचें जाल्यार बोगसूंचें आनी तें सक्कड विसारून सोडचें. परत आनी एक जिवीत म्हणजे नवें जिवीत सुरू करचें. तें फाटली आसूं दी, आयज आयदोळ मुसर जाल्लें पुरो, आनी फाल्यां म्हणटा हायेंत म्हणचें आमी टुडे इज द फर्स्ट डे इन द रेस्ट ऑफ माय लायफ. हरी एक दिसा तुमी म्हणा, आदलें विसान सोडा, पाड आहलें बरें आहलें धरा. त्या दाळा तुमकां लग्ना जिवीत जियोवंक सुलाभ जातलें. सर्वेस्पर देव तुमचे सगळे आसो आनी आमी सदांच तुमचे खातीर मागता. आमेन. उबी रावया. त्रिएक देवते आमचो भावार्थ आमी उसारया. सन्मंता देवाक, सर पिता बापाक, सर्गांनी तुमच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लेस्ताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्याने गब्बर सिफोलो अवकार मयतान जल्मलो, पांच बरी करताने कसुसले ताका कापसात झुडलो, तो मेलोन टकाने केलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिरे सपनल्यात तो परतून जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पिता देवाच्या क्लेस्ता पिता जीवन मेले मस्त बगल घेतलो, सन्मंता पवित्र आत्म्या कदोलिक पवित्र सभे भक्त एकदार आतांचे उपसणे पुढीचे जीवन पावसाचे जीवित. आमेन. डार्विन आनी अक्षता तुमच्या लग्नाची भास दिवंक मुखार सरात. दोन साक्षी मुखार येयात. नवऱ्याची एक साक्ष, व्हंकलेची एक साक्ष. कोण तुझे कोण? मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आनी लग्नाचे हेर सर कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासो तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे वजीर तुमकां हांव विचारतां. डार्विन आनी अक्षता कोणेंच बोळ करनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक
तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजेर तुमची कबलात उसारात. एकामेका पळया. हांव डार्विन तुका अक्षता म्हजी म्हणून पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव अक्षता तुका डार्विन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे उजेर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणान थीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये. ह्यो मुदयो आनी बंगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचे सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. अक्षता म्हज्या मोगाची विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. डार्विन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. मोगाळे बाबा भयणीनो, पवित्र सभेचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर आनी एकेरीत भाशेन आज ह्या पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकठांय जालेल्या डार्विन आनी अक्षता ह्या आमच्या बाबा आनी भयणीचेर आपलो आशिर्वाद राशीनी वतो म्हूण सर्वेस्पराक आमी प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पापा साहेबाक, विस्पांक, यासाकांक आनी धर्मीक भावा भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वेव्हारांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. बापा, आमचें मागणें आयक. डार्विन आनी अक्षता मदलो लग्ना बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाच्या गोडसाणेन ती सदांच जादोशी जावं म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. डार्विन आनी अक्षता सताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं, मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजलूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापाय जावन फुलो म्हूण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयल्याय. डार्विन आनी अक्षता हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव.
बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आणि विश्वास राज करू म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या होकल्या न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सुमेध साद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावो आनी माया मोगान जियो म्हणून मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मौनपणी आमी मागया. सासनाच्या आनी सर पदवीरा देवा, ही तुजी भुरगीं डार्विन आनी अक्षता तुज्या आदाराचेर पातयेवन पवित्र लग्नान एकठांय जाल्यान तांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तूं तांकां पाव आनी आदार दी. तांणी मोगान वाडोवंक आनी बराबर ह्या जिविताच्या आडकळींचेर जैत व्हरूंक सरकार सासनाच्या संतोशान सगळीं आमी एकठांय जायसर फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. ಆಮೆನ್. ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 247 H36. म्हज्या मुगाळ भाव आणि बहिणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वेस्पर देवपाक मानता असलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे.
प्रीतीच्या बापा संतोष बरीत काळ जाणा मी तुका ओपतां ती देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकवटायल्याय तर तूं तांचो खरो बापय देखून तूंच तांकां सदां एकवटलेली मैपासान सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्तय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्यासो. तुज्या देवसे मांत जेजू सुबे मनशांक वांटो दिव येवजले तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुजे मायमेची दायजी सर्गी. देखो जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं एक नवो करा तुजे परजे लागीं स्थापलोय तकच्या काळा काळी. उतरां वर्ती येवजण तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची. दादल्या बैलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळ कोणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्ना संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजे मोगाचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापाक रोस्त पवित्र सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुझ्या अपवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरान सुखेच्या आदी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याचे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोन समारपूंची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्याची सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराची रगत पातकेचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोन ते वारोतले हे म्हज्या मुडासाक खरात. भावर्त सो गुट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सोडवांची काल तुका समर्पिता.
तुझे कार्य कधी सवा करूंक आमकां भाव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूशी कोण रगा सुतिल्या मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यान एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. लियो आमच्या भगवंत बापा, पेटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रति मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरो सुदारण मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाची माय सांगाती, भगवंत जोसे तिचो पती, भगवंत दमदतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Tias Jesu tias sangata, tias Jesu tai, पवित्र आत्म्याच्या एकपणा, सर्वद्वेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका, सासनाच्या ससना. आमच्या सोडुंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकलेले प्रार्थन धीर घेवन आतां आमी संगता म्हणया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी खुशी सदां जाता तशी सुदारत जावं. आमचो दिसपडलो ग्रास आज आमकां दी आनी आमची चुकी आमकां शिकाव, तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळमेळ पडूंक नाका, पूण वायटांत ते आमकां निवाड. मोगाळे भाव भयणीनो, लग्न संस्कारा संदर्भात पवित्र सभा होकले नवऱ्या खातीर प्रत्येक मागण्या म्हणटा. ह्या वेळार होकले नवऱ्यान दिंबी घालची. आमी उबे रावन प्रार्थना करची. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावं तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परचे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापसो वेळ पावतस तस बाबार्थ्याचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें सोडल्या लग्न संबंदाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलोय. तर डॅरन आनी अक्षता तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंदांत आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका एक काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हणून ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात ते कुटुंब विनातीन ते सांबाळूं आनी शुभार्थमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करूं. तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाक संदेश सावन ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुवे अक्षताक तुज्या सुभाम देण्यांनी पर पत्नीची आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उरपें ती सांबाळूं आनी आपल्या शेगुणांनी ते सोबूं. ह्याच तुज्या पुता डार्विनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळा बापा, तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजीं भुरगीं आत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो म्हणून मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सम्या जेजू क्रिस्ता तुझ्या दमदुतांक मळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या भावा तुजे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ.
तुमची येत आणि राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय असो. तुमचे सवय असो. माया मग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दिव्या. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतेले, आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतेले, आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप करतेले, आमकां शांती दी. पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सम्या तुझे पितरे मुझे म्हाका पावना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. ಪಾನ್ ಸಂಕು 192 ಡಿ 89.
ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 361 Q6. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, डार्विन आणि अक्षता तुझ्या पुता आणि दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. ह्या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव आणि बहीण सदां तुका एकवटलेली रावूं आणि आपल्या लग्ना बेसंतल्यान तुझे नाव आणि तुजो मोग मनशांक कळीत करूं जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं.
मोगाळ डार्विन आनी अक्षता तुमी ह्या मिसा वेळार एक जाल्यात आनी 2 जावन तुमी आयिल्ल्यात आनी 1 जावन तुमी पाटी वेतात व्हंकल आनी न्हवरो जावन आनी कुटांब बांदून सुरू करतात. आमी दोगी याजाक आनी हांगा जमल्लीं समेस्तां तुमकां ह्या बागी संदर्भार आमी उल्हास पडयता, अभिनंदन म्हणटा आनी सदांच आमी मागता म्हूण सांगून आमचें मागणें तुमकां बासयता. तशेंच अक्षता पुत्तूर तावन तूं आयलाय, पयस तावन पयस जाल्यार इवडना. पुत्तूर बरो गांव, पुत्तूर आमकां केदाळे उडास येता, बसाच्या फाटल्यान पुत्तूर दा मुत्तू म्हूण सांगून बरयतात. हांव चिंता तुंय पुत्तूर दा मुत्तू जावन आसाय गी म्हूण. आनी तशेंच मंजेश्वरान ती मंजेश्वरचे मोती जावन तूं वाडत वस म्हूण सांगून हांव तुकाय बरें मागतां आनी आमच्या फिरगेजेक स्वागत मागतां. आनी तशेंच तुमचो काजीतोर हांगा आसा ताचे नांवी फादर मरवीन प्रवीण लोबो, ताचे नांवी तुमकां अभिनंदन हांव पाठयतां. दाबाजी आशिर्वादाक तकलीफ बगाम्या. सर्वीस बोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावं निर्मू. आमीन. देवाचो एकलो सुपूत सुखांत तशें दुखांत तुमची काकूळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं. आमीन. देवाचो पवित्रत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मुगान सदांच भरूं. आमीन. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमकां समेस्तांचेर सर पदवीदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून ह्या क्रिस्तुच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोडुकार. पान संख्या 362 Q7. भाग्यवान सुसाचे कृपे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमीन.
मोगचनो थोड्याच वेळान संभ्रमाचे कार्य आमी हांगासर आरंभ करता वरेताच्या तशेंच वकालबायचे लक्षिले मात्र दया करून प्रमुख दरवाडाक सर्वेचे उरिल्ले आमा समेस्ताने तण पिवन स्वीकार करून तुमच्या खातीर दवरली मानाची बसका तुम्ही स्वीकार करच्याक विनंती आसा थोड्याच वेळान संभ्रमाचे कार्य हांगासर आमी आरंभ करता कुटुंबाक लक्षिली मात्र दया करून एंट्रन्सा कडेन वसा उरिल्ली आमा समेस्तां आमची बसका घेवची check. Angelina, subi तुझे ना Angelina, उडता बसताना राती निताना उडास तू सोयेता म्हाका Angelina, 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 सुबी तुझे ना Angelina, उठता बसताना राती निताना उडास तू सोयेता म्हाका Angelina. मोजा खुशीची सुरु तू मधुवाळोची बुरगो तू नदर तुझे ती मुझेर पडताना काडीस मोजे ते उमा जाता मोजा खुशीची सुरु तू मधुवाळोची सुरु तू नदर तुझी ती मुझेर पडताना काडीस मोजे ते उमा जाता Angelina, Angelina, सुबी तुझे ना Angelina, उडता बसताना राती निताना उडास तू सोयेता म्हाका Angelina. मागता सदा देवा लागी लग्नोचे जाऊ तुझे संगी बाग म्हाका ते मेळा साल्या अर्गां दिता दुनिया देवा मागता सदा देवा तुझे संगी बाग म्हाका ते मेळा साल्या
सेवेचा देवा देया लागी अंजेलिना अंजेलिना सुरी तुझे नाव अंजेलिना उदावसाना रातीने तारा उगडास तू सोयेता म्हाका अंजेलिना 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 सुरी तुझे नाव अंजेलिना उदावसाना रातीने तारा उगडास तू सोयेता म्हाका अंजेलिना. Check. टेस्टिंग मुगचनो तुम्ही समयस्ता वेळार येवन तुमच्या खातीर दवरली मानाची बसका बऱ्यांतले बरे वस्तूर नेसोवन स्विकार केल्ली आसा. वडलथावन तुम्ही सगळां उलोवन आसात आनी इल्लो वेळ तुमचे लागीं हांव उलयतां. तुम्ही सगळां कशी आसात? कशी आसात? कांय आयकना. कशी आसात? बरी आसा न्ही वय. तुमच्या देगेन कोण बसून आसात पळय तांची तोंडां पळया. म्हजी न्ही, तुमच्या देगेन कोण बसून आसा तांची तोंडां पळया. इल्ली आसूं दिया, इल्ली आसूं दिया. आमचे मदें हांगासर डेल्सन मिडिया लाईव्ह आसा. तुमची तोंडां सोबीत येता. लाईव्ह द व्हिडिओ एर दे पयर तुका आकला म्हणजे व्हिडिओ दे पळय बरें करून आसा. तुमची सोबीत तोंडां लाईव्हर पळय सैरी पळयतना तांकां दिसता. आनी मग यस्सो आसो कार्याच्या आखरेक पर्यंत आसून दी अशें आशेता आनी तुमचे वजीर संभ्रमाचें कार्य सादर करूंक वर्तो संतोष पावता. A very good evening, ladies and gentlemen gathered over here to wish and witness a lovely wedding ceremony of Darwin and Akshata. सोबी जोड्याच्या अपूर्वाच्या या कार्याक जमलेल्या तुमकां समेस्तांक बऱ्यांतली बरी सांज हांव मागतां मोगचनो. वर्तो संभ्रम, वर्तो संतोष, वर्ती दादोसकाय आज वेगस तशेंच सोजां केल्ल्या कुटुंबांत. कित्याक ह्या कुटुंबांतलीं भुरगीं आज लग्ना बंदांत एक जाल्यांत. दोन काळजांचें मिलन जाल्लें आसा. येदळूच मंजेश्वरा फिरगजेच्या सोबी देव टेंपलांत लग्नाची उतार भास दिवन पती आनी पतीन जावन आमा समोर पयले फावटी येवच्या पयलें वरेद बाब डार्विन हाका जिवी दिल्ली, जिविताची मौल्य शिकयल्लीं आनी आज आमा सगळ्यां प्रास चड संतोष पावची. ताच्या मोगाची वडिलां ती आसात मानेस्त सिल्वेस्टर वेगस आनी मानेस्तीन फ्लेवी वेगस मंजेश्वर. तांच्या कुटुंबा बराबर ह्या सालाक पावलां काडटा आसतना सैऱ्यानो बसले कडेच बसया, घट्ट ताळयांचो आवाज करया. बँड एलायट संगीताच्या नादा सवे वेगळ्या सगळ्या कुटुंबाक आमी आमचे मदें स्वागत करया. लेडीज एंड जेंटलमॅन प्रेझेंटिंग वेगस फॅमिली टू द मेन स्टेज. Well, Johanna, she wants to Salut. country. She wants to do with the finest walk. She makes a few of the people happy, yo. She don't get rid of it all. She got a system they call it value. It keeps rolling to salvation. Well, when we pray you, will you meet Johanna? See how it
मोगाचनो वरेद बाबाच्या कुटुंबाच्यांनी हांगासर तांची बसका काण गेल्ली आसा. वकालबाई अक्षताक जिवीत दिल्ली, जिविताची मौल्य शिकयल्ली, जैतो त्याग आनी सॅक्रिफायस करून आज बऱ्या पावंडाक पावयल्ली. ताच्या मोगाची डॅडी आनी मम्मी ती आसात मनेस्त रॉबर्ट डिसोजा आनी मनेस्तीन सेवरीन डिसोजा पुत्तूर. हांच्या कुटुंबा बराबर ह्या सालाक येता आसतना परत ताळयो संगीत सोडनात. प्रेझेंटींग डिसोजस टू दी मेन स्टेज. Alice, Alice, here we go, Alice. This is the time of love. Alice, Alice, here we go, Alice. This is the time of love. Oh, music girl is being rare. It's like a living good dream, but it don't everyone fair. We celebrate with one thing. So let's revel in. We can sing, we can dance. I don't want this to be end. Feel so good, feel so real. सोबीत जोड्याक आयच्या दिसा देडो आनी देडी जावन सांगत येते आसात. डेविन वेगस आनी रॉन्सन सांगतस देडयो जावन सांगत येते आसात. बाय रेश्मा आनी स्मिता. तुमच्या ताल्यांच्या वजान तांकां आमचे मदें स्वागत करया. ताळयो मोगाचनो सोबीत देडो आनी देडयो आमचे मदें येता आसतना. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa pa' hacerle ranking tanking tan. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa pa' hacerle ranking tanking tan. Mambo. Chapa. Doggy style. मोगाचनो तर थोड्याच वेळा आदीं लग्न बंदांत एक जाल्लें बसोबीत जोडें डार्विन आनी अक्षता आमच्या समोर पयले फावटीं पती आनी पतीन जावन येता आसतना सैऱ्यानो बसले कडेच बसया कित्याक नाच करून ती आमचे मदें येवंक आशेतात. तर बसया, थाळयो दिवया, तांची सोबाय आमी पळोवया. संगीत असो नात. घट्ट ताळयो सोबीत जोड्या. लेट्स वेलकम ब्युटिफुल कपल ऑफ दिस इवनिंग, डार्विन अँड अक्षता. Feel better when I'm dancing, yeah, yeah. Better when I'm dancing, yeah, yeah. And we can do this together. I bet you feel better when you're dancing, yeah, yeah. When you finally let go and you say that solo, 'cause you listen to that music. Sing it, oh, hey, oh, 'cause you're confident, babe. Yeah, you make your hips sway. We knew that you could do it. Sing, oh, hey, oh, show the world you got that fire. सोबयल्या विधी मुखार डार्विन आनी अक्षता हे जोडें आज सोबीत दिसता. डार्विन आनी अक्षता साबार तेंपां तावन साबार वर्सां तावन राखून रावले गडी आज आयल्या. आज
आशिल्लो दीस उदेला भांगरामध्ये तुमच्या बोटांनी सोबल्या एकामेका तुम्ही तुमच्या लग्नाची भास दिल्या आणि आज इतलो व्हडलो संभ्रम आमच्या खातीर आसा केला. डार्विन अँड अक्षता, you have united together in love. Your new journey has just begun and today you both are looking beautiful. Ladies and gentlemen, I said they are looking beautiful. Yes or no? Yes. वय तर घट्ट थाळयो हे सोबीत जोड्याक आमी दिवया. डार्विन, कितें टेन्शनार आसा गे म्हणून कांय टेन्शन करनाका, कार्य बरें जाता. काल टेन्शन आसल्यार अरुणा कडेन दिल्यार जालें, तो पुरो पळयता. जायत गे, कांय टेन्शन करनाका. वय बरें. मोगाचें न्हू, हे सोबीत जोडे आमा समोर येता आसतना हांवें सैर्यांक उबे रावूंक सांगूंक ना. आतां इल्लें तुमकां काम आसा. पयलीं हांव विनंती करता ह्या सालांताच्या सक्कड स्त्रिया लागीं, मे आय रिक्वेस्ट ऑल द ब्युटिफूल लेडीज कायंडली रायज फॉर ए वायल. स्त्रियो आनी चलयो एगडी बरोबर उबे रावा, उबे रावा. थोड्यांक डाऊट गी म्हणून वेग्गी उबे रावा. वय आतां तुमकां एक ल्हानशें काम आसा. कोणाक विसिलां मारूंक येतात? हात वयर करा पळया. स्त्रियां पैकी कोणाक विसिलां मारूंक येतात? अश्विनी येता गे? हाफ येता, वडना. उरली कोण आसात? सत्य सांगा, हात वयर करा. कोणाक विसिलां मारूंक येतात? कोणाक येनात? कोणाक बोबो मारूंक येतात? बोबो मारून सगळ्यांक येतात. घरा बरी सवय आहा बोबो घालून, न्ही गे? वय तर तुम्ही आता विसिलां मारयेत, बॉब घालयेत, ताळयो पेटयेत, कितेंय करयेत. जायत गे? हांव काउंट ऑफ 5 दिता. तयार आसात गे? आसात. बरें. तर 5, 4, 3, 2, 1 here you go. ಅಶ್ವಿನಿ, तुवें मारले विसील पुत्तूर ऐकोना, वन्नी मंजेश्वर इगज भितर ऐकले पुरो कितें जावन दी. डार्विन, that noise says you are looking handsome. Thank you, please be seated. तर आता ह्या सालांताच्या सक्कड दादल्या मनशान एगडी बरोबर रावचें, एगडी उबे रावचें. आतां तुमकां कितें करूंक परते सांगात गे, हांवें सांगात गे नाका न्ही गे, कळीत जालें कालें करूंक आसा म्हणून. तर काउंट ऑफ 5, 4, 3, 2, 1 here you go. वाव, पळय आमच्या मंजेश्वर दादल्यांचो दंबो पळय. वय पुत्तूर आसात, कांय टेन्शन करनाकात. ओके अक्षता, दॅट नॉइज सेज यू आर लुकिंग ब्युटिफूल. थँक्यू, प्लीज बी सीटेड. कितें जावन दी अपूर्बायेचें जोडें डार्विन आनी अक्षता हांचें पळया, तांची हायट पळया, एकसलेक आसा. शूज काडल्यार एकसलेक आसात. तांचे मोठाय पळया. वय न्ही अपूर्बायेचें जोडें डार्विन आनी अक्षता हांचें. तर मग न्हू, आज ह्या जोडयान इतलो व्हडलो संभ्रम हांगासर आसा केला. डार्विन आनी अक्षता, तुमकां आज संतोष जाला. तर तुमच्या वरनी चड संतोष कंडीस जावन तुमच्या वडिलांक जाल्लो आसा. आनी ती आसात मनेस्त सिल्वेस्टर वेगस आनी मनेस्तीन फ्लेवी वेगस. वरेद बाबाचे मोगाचे आवय बापय, विनंती करता दया करून तुम्ही फुडें येवच्याक, तुमचो सांगात तुमच्या पुताक आनी सुनेक तुम्ही दिवच्याक. देडे आनी इल्ले देगेक वेचें वरेताच्या आवय बापायक थंयसर येवच्याक अवकाश करून दिवचें. सांगातच वरेद बाब डार्विन, आमी जाणाव तो परगांवांत आपलो वावर करता आनी काजार म्हणटा आसतना जायती राठावळ आसा आनी सक्कड राठावळ काण गेल्ली आसा. डार्विनाचे मोगाचें बाय आसा डॅफ्नी आनी भाऊजी आसा अरुण. म्हज्या मोगाचें जोडें हें काळजाक लागशिल्लें देखून आज त्याच मोगान हांव तुमचे मदें आसा मोगाचें न्हू. तर हांगासर मुखार पळयता मनेस्त अरुण डेसा आनी मनेस्तीन डॅफ्नी वेगस. मोगाचीं भुरगीं आसात डॅरन आनी एडनी. डॅरन हांगासर पेज बॉय जावन आपल्या मोगाच्या मामाक सांगात दिते आसा. वय तर विनंती करता ह्या जोड्यान हांगासर मुखार येवच्या. सांगातच वकालबाई अक्षता, हाचे मोगाची डॅडी आनी मम्मी आसात. ती आसात मनेस्त रॉबर्ट डिसोजा आनी मनेस्तीन सेवरीन डिसोजा. देखून फुडें येवचें, तुमचो सांगात तुमच्या दुवे जावयांक तुमी दिवचो. तशेंच ह्या जोड्याक तेगां जाणां चलयो मलगडे अक्षता आनी दोगां थंयसर देडयो जावन आज वकालबायक सांगात दिते आसात. सोबीत तांचें नांव आसा रेश्मा
आणि स्मिता देखून मम्मी बराबर तुम्ही रावचे आणि मग न्हू ह्या कुटुंबाची सक्कड वळख उपरांत कार्याची भलायकी मेस्त्री आमकां करून दितेली. तर मग न्हू आज सगळे कुटुंब वरेताचे आणि वकालबायचे आम समोर ह्या वेदी मुखार सुबी दिसता. त्या 2 ताळयो वेगस तशेंच सजा केल्या कुटुंबाक आमी दिवया. आमच्या मध्ये 2 जाणां धर्म भयणीचे येणे हांगासर जाल्ले आसा. सिस्टर्स तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो येवकार हांव मागता आसतना आज ह्या कार्याक जमलेल्या तुमकां समेस्तांक मनेस्त सिल्वेस्टर वेगस आणि मनेस्तीन फ्लेवी वेगस आणि कुटाम मंजेश्वर संगतस मनेस्त रॉबर्ट डिसोजा आणि मनेस्तीन सेवरीन डिसोजा आणि कुटाम पुत्तूर हांच्या तर्फेन जमलेल्या तुमकां समेस्तांक मोगाचो मानाचो स्वागत येवकार हांव मागता. ಆತ್ಮೀಯ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರೇ, ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಹಾಜರಾದ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಪ್ರೀತಿಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ನಾನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. ಆನ್ ಬಿಹಾಫ್ ಆಫ್ ವೇಗಸ್ ಅಂಡ್ ಸೋಜಾ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಐ ಡು ಎಕ್ಸ್ಟೆಂಡ್ ಮೈ ವಾರ್ಮ್ ವೆಲ್ಕಮ್ ಟು ಆಲ್ ಆಫ್ ಯು ಫಾರ್ ದಿ ಗ್ರ್ಯಾಂಡ್ ವೆಡ್ಡಿಂಗ್ ಸೆರೆಮनी ऑफ डार्विन अँड अक्षता. तर वडील थावन अक्षता आपल्या मोगाचो पती डार्विनाचो हात धरून आसा आनी इल्लो वेळ हात सोडयेत जायत गे. आतां कितें बुक्को आसा तो बुक्को देड्याच्या हातीन तुवें दिवचो. डार्विन आनी अक्षता एक मेट मुखार येवचें. डार्विन कितें तुजो दावो हात आसा वकालबायच्या पेंकडाक तुवें धरचो. दोनी हातांत तुमी तुमच्या केकीची केक कातरची सुरी काडून घेया. डार्विन अँड अक्षता, द ग्रेटेस्ट हॅपीनेस इन लाईफ इज टू लव अँड बी लव्ड टुगेदर. टुडे यू आर कम टुगेदर टू लव अँड बी लव्ड रेस्ट ऑफ युअर lives. With this, Darwin and Akshata, go ahead, cut the cake, let the celebration begin. Talyanso Awaz, Sangita Sunnat. Congratulations and celebration. Come on, everyone. Tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who could believe that I could be happy and content? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. But when I let you walk into my house, congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. मग तुम्ही ऑब्जर्व केले नांगी गोत्तुना केदाळाय केक कातरल्या उपरांत पयल्लें कवोंची वकाल आनी नवऱ्यान आनी आज
ह्या जोड्यानं पयलीं तांच्या वडिलांक केक खावयल्या. खंडीत जावन असो मोग तुमच्या कुटुंबांत सदांच आसून दी अशें आशेतां आनी तुमच्या कुटुंबाक सर्व बरें आमी मागता. मुखार आयिल्ल्या वरेताच्या वकालबाईच्या कुटुंबाच्या संद्यांक देव बरें करूं म्हणटा. दया करून तुमी तुमच्या जाग्याक पाटी वेचे. देडो देडी आनी वकाल न्हवऱ्याक वेतीक आपोवन व्हरचें. Ladies and gentlemen, as we say, ती तुवें तुज्या हातांत काणी घेवची. आरोन इल्लें हांगा ये. मोगाचें न्हू आरोनाक हांव जायत्या वर्सां तावन वळखता. उलोवचें उणें ह्या मानेस्तान उलोवचें उणें. आतां सत्य सांगूंक आसा बोटल्यो उक्त्यो करणं संवय आसा गी. बोटल्यो उक्त्यो करणं संवय हाका ना काय. तो कितें जाप दिता सत्य जाप दिता. जायत गे युट्यूबार प्रॅक्टीस केला हिंगी. ट्राय केला कितें जावन मोगाचें न्हू आज वर्त्या मोगान हांगासर शॅम्पेन बॉटल उक्ती करूंक आयिल्लो आसा. तर तुमच्यो थाळयो ओपन जावचे म्हणसर आसा जाय. कित्याक ताका तुमी सर्व बरें मागा जाय. सो आय रिक्वेस्ट मिस्टर अरुण देसा टू पॉप दी शॅम्पेन बॉटल. अरुणान बॉटल उक्ती करची पळयतना सदां न्ही तूं 2 घंटे युट्यूबार आसलो गे म्हणून. कितें जावन दी अरुण देव बरें करूं हांगासर मुखार येवन शॅम्पेन बॉटल तुवें उक्ती केल्ल्याक. तर मोगाचें न्हू आम्हा सुमेस्तांक ह्या केकेचे गोडसाण दिवच्याक सांगतास भलायकी भरीत वायन आमकां हाडच्याक. आमचे मदें कार्याचे कारभारी जे आसात सेलिब्रेशन केटरर्स मँगलोर घेवन येता आनी भलायकी भरीत वायन तो आमी स्वीकार करचो. Vem que tu é,
इतलो सार तितलो तुगे तुझो श्वास दिता हांव मुझे थंय तुझ जिये वेंगे तुये चिरे तुये जये संगी मोरा पासो तुका दिता तुझे आपणावन घेता भास दिल्ली तुका सदा पळता श्वास हस्ता पासून जतन घेता लागीं ते तुझे वरते दुस्मोगा मोजा स्वप्नाक फाते वेंगे तुये चिरे तुये जिये संगी मोरा पासो मोगा मोगचनो वायनाचो ग्लास आमच्या हाती पावलो आणि एका महत्वाच्या कार्याक आमी सगळां तयार जाल्लीं आसा आज कितें हांगासर आयकता आनी हांगासर आमी कितें उलयता सदांच डार्विन आनी अक्षता हांच्या जिणेंत उगडासांत उरता आमी समेस्तांक रुसचें तसलीं आमी समेस्तांक सोबचें तसलें डार्विन आनी अक्षता हांच्या जिणे आखेर पर्यंत उगडासांत उरचें तसलें उतरां उलोवच्याक एकली मनस्तीन हांगासर मुखार येता ह्या मनस्तीन विशयान सांगूंक गेल्यार जायतें आसा तरी भोव मोठ्या रितीन हांव तिची वळख व्यक्ती आनी व्यक्तित्वाचे परिचय करून दिवंक संतोश पावता ही मनस्तीन वरेद बाब डार्विन हाच्या मोगाचे बाय आसा डॅफ्नीचे ल्हानतावन एक संगाती एक सांगेत तर बेस्ट फ्रेंड म्हणून हांवें सांगेत वय ही मनस्तीन व्हड जबाबदारेर व्हड उद्यमार आसा तरी तिचो एक बरो गूण आसा सगळ्या वट्टूक तिका वर्सां जाय बरें उलय जाय आनी बरो संबंध दवरी जाय असलो एक बरो गूण तिचे त्या मनस्तीने लागीं आसा ही मनस्तीन आमी समेस्तांक वळखीची कित्याक आमच्याच मंजेश्वरांतल्या लिटल रेनबो म्हणलें प्री स्कूल आसा हाचें मुखेलपण ती काण घेता तितलें मात्र न्हय मर्सी ब्रायडल ड्रिम्स म्हणून संस्थो ती चलोवन व्हरता कितें व्हंकलांक गरजेच्यो वस्तू आसात सक्कड तिच्या संस्थांत मेळटात कोणी तरी आनी काजार जावंक आसा तर तिका तुमी कॉन्टेक्ट करियेत आनी मगाच्यान आज कितें व्हंकलबाई अक्षताच्या हातीं आनी देड्यांच्या हातीं बुक्को आसा तिच्याच संस्थांत तयार जाल्ले आसात आनी मगाच्यान काजारी जिविता विशयान सांगचें तर 13 वर्सांचो अणभव आसून पती सांगाता दोगां भुरग्यां सांगाता सुखी काजारी जिणी आमच्याच मंजेश्वर पिरगजेंत हें जोडें जिवन आसा तर मगाच्यान वर्त्या मनान आनी गौरवान तुमचे मुखार हांव स्वागत करूंक आशेता मनस्तीन मिशेल वेगस लेडीज एंड जेंटलमेन toast will be raised for the well-being of this beautiful couple. We have on this beautiful evening Mrs. Michelle Vegas to raise the toast. Two hearts, one promise, and a lifetime to cherish it. देव बरी सांज देव तुमकां समेस्तांक म्हजी वळख करून दिल्ल्या
एमसीक देव बरें करूं. देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं म्हणल्या आशिर्वादाच्या उतरा बराबर एकामेका मुदी घालून देवा मुखार मातृमणीच्या सक्रामेंतांत एकवटले हे किरा साळारेचे जोडें तांच्या जिणयेचो एक नवो अवसर तांणी सुरू केला. तांकां तुमच्या सर्वांच्या नवी कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. सिंगल ती आसली आज मिंगल ती जाल्यांत लायफ जिंगल करूं. आपलेच कुटुंब बांदच्याक तयार जाल्यांत दोन कुटुंब लागीं हाडलो संकोती जाल्यांत ह्या सुवाळ्यार येदोळ म्हणसर जल्मोन वाडोवन आयिल्ल्या तांच्या कुटुंबाची मोठ्यान वळख दिवच्याक हांव आशेतां. मर्सी मायेक समर्पिल्ल्या मंजेश्वर फिरगचेंत वस्ती करता सिंपल आनी हंबल कुटुंब. न्हवऱ्याचो बापोय मानेस्त सिल्वेस्टर वेगस आनी आवय मानेस्तीन फ्लेवी वेगस. हांचे विशयान सांगचे तर ही दोगांय शेतान भांगार पिकयल्ली मनशां म्हणयेत. आज आमी पोटभर जेवता तर असली व्याप्त जावन आसा हांची. दोगी कृषिका जावन सोबीत कुटुंब तांणी बांदून हाडला. तांच्या लग्ना बेसान तांकां देवान दोगां भुरग्यांचे देणे फावो केला. पयलें डॅफ्नी वेगस पेरमानूरच्या अरुण देसा लागीं लग्ना बेसांत एकवटून तांकां दोगां भुरग्यांचे देणे फावो जाला. ॲडनी आनी डॅरन. डॅफ्नी घर सांबाळन आसा. अरुण लीड सॉफ्टवेअर इंजिनियर जावन वावर करन आसा. डॅरन देसा सेंट एलोशियस गुंजागा इस्कॉलान सेकंड स्टँडर्डान शिकून आसा. ॲडनी देसा ट्री स्कूलान नर्सरीन शिकून आसा. दुसरो आयचो न्हवरो डार्विन. डार्विना विशयान सांगचे तर हांव ताका ल्हानपणांतावन वळखतां. ताची एक बरें स्मायलिंग फेस, एक सुटसुडीत यंग एनर्जेटीक तरणाटो, बुदवंती वय, एक बरो स्पोर्ट्समॅन तो जावन आसा आनी एक बरो फुटबॉल प्लेयर. वाड्यान प्रतिनिधी जावन सेवा दिल्या म्हूण सांगूंक संतोश भोवता. प्रस्तुत पोलँड गांवाच्या आयडी लॉजिस्टीक कंपनींत प्रोडक्ट स्कॅनर जावन वावर करन आसा. अक्षताक एक बरो आनी खरो पती जिणये सांगाती जावन ताका एक बरो फुडार दिता म्हूण हांगा आसल्या सोमेस्त नावी हांव होकले गेल्ल्यांक बरवसो दितां. आतां सर्वांचे दोळे आयच्या सोबीत होकलेचेर आनी तिच्या कुटुंबाचेर. आज परजळीक नेकेत्र जावन सोपची होकाल माय देव समर्पिल्ल्या पुत्तूर फिरगर्जेची. स्वभावान सादी, मोगाळ आनी मायपासी. तिणें MSW शिकाप जोड आळवास कॉलेजींत स्टुडंट कावन्सिलर जावन वावर करन आसा. फिरगर्जेंत तशेंच वाड्यान तिचो वावर सर्वांच्या मेसवण्यांक फावो जाला म्हूण सांगूंक व्हड अभिमान भोगता. म्हाका अक्षता विशयान सडीत कळीत नातल्लें देखून हांवें डार्विना कडेन विचारलें, डार्विन अक्षता कशेंगी म्हणून. फस्ट ताणें जाप दिली, बाय ताणें म्हाका मस्तू अंडरस्टँड केला आनी म्हाका तें मस्तू केअर करता. आयकून म्हाका मस्तू खुशी जाली. अशेंच तुमचो मोग मुखार आसूं दी म्हूण आशेतां. होकलेचो बापय मानेस्त रॉबर्ट डिसोजा. हाचे विशयान सांगचे तर कुटुंब कश्टांनी बांदून हाडिल्लो व्यक्ती. सकडा लागीं मोगान हांसून आनी गरजांनी पावचो बरो समार्यागार म्हणयेत. प्रस्तुत डिसोजा इंडस्ट्रींत आपलो वावर करन आसा. होकलेची आवय मानेस्तीन सेवरीन डिसोजा. हिचे विशयान सांगचे तर ही दादोशी मनाची, घरा आयिल्ल्यांक भोव मोगान सुदारसूंची, भुरग्यांचे जिवीत मोगाच्या आनी मागण्याच्या बुनयादेर बांदून हाड बरें शिकाप दिवन बऱ्याक पावयल्ली आवय ती. आनी तिका एक बेजार आसली तेगी चेडवां भुरगीं म्हणून. आसतावन तुमकां एक पूत फावो जाला तो तुमकां मोगान सांबाळटलो म्हूण पातयेता.
होकलेची बहीण रेश्मा डिसोजा प्रस्तुत सुद्दी मिडियांत अकाउंटंट जावन वावर दिवन आसा. दुसरें बहीण स्मिथा डिसोजा प्रस्तुत फादर मुल्लसान BSc नर्सिंग करन आसा. तुज्या शिकपाक बरें मागता. हजाराच्या सकणाच्या नवी दोनी कुटुंबाक उल्हास पटयता आनी बरें मागता. डार्विन आनी अक्षता हांगा जमू जाल्ल्या सर्वांच्या नवी तुमकां एक एडवायस दिवंक येता. काजारी जिवीत जावन आसा एक पर्वत सोडचें टास्क आसलें बरी. पर्वताच्या तुदयेक पावोंक रस्तो ना, वाट ना, सोलोन वेच्या वाटेर कांटे, फातोरू, झाडां आनी आडसण. पैण संपूर्ण करूंक कश्ट, पूण तांचो ध्येय जावन आसता वयर पावचें. तुमच्या काजारी जिविताची वाट तशेंच आसतली, पूण त्या अडचण्यांक गमन दिनाकात. तुमचो ध्येय जावन आसूं दी तुमचो मोग. खंयचेय कश्ट आयल्यार हेल्पलायन कॉन्टॅक्ट करात. तुमच्या अस्कतकाये वेळार तुमकां गटाय आनी उर्बा दिवंक आमी तशेंच तुमची वडिलां सदांच तयार आसतलीं. आतां सगळ्यांच्या हातान मोबायल आनी तांतू आसची विविध ॲप्स. फॉलोवर्स म्हणून अंतर्जलीच्या सालींत पडून हर एकलो आपल्या स्वप्न लोकांत विहार करतना लागींच बसून आसच्याक विसरून सोडचें सहज, पूण तुमचे मदें तशें जावन असो. सोशल मिडिया एकामेकांक वांटून घेया. लिपोवन दवरल्यार अत्रेक सडटा, दुबावी सडटा. सोडदोड तुमचे भितर खंडीत आसूंक जाय. राग केल्यारय निश्चय पयले तुमी बोगसूंक जाय. सकाळीं उठून एकामेकांक बरें मागूंक जाय. नंतर दीस विबाड गळसूंक जायना कांय. सांगाता बसून उलया, सांगाता मागूंक वेळ करसिया. भुरग्यांक मोग दिया, मलगड्यांक मान दिया. मोगाच्या डार्विन आनी अक्षता जिणयेच्या पैणार तुमचे तारू गुंड दर्यांत शांतपणी खुशेन नासून हासून तडीक पावच्या लारा परी सुखाबंदराक मुखार वचूं. तोटांतल्या माडा परी माडये परी तुमी सुर्याचो परजळ सोडून उंच चडा. तुमच्या मोगा दर्यांत आसूं विकासाची लारां आनी तुमच्या फुडाराच्या मळबार अवकाशाची तारा. जाया तुमी एकामेका दिगो दिवचे दांक. सुखा दुखान जया एकामेका सुटानांतलो पणसाचो पांक. सुडकेच्या पाकट्यांनी तुमी उबा सुकण्या बरी. वडतान तुमी फुलां गुलोबा बरी. रंगरंगांनी फुलांनी तुमचे लग्ना जिविताचे वर्त तुमी सोबया. तुमचे केस पिकल्यारी तुमच्या नात्रांचे केस उगया. निमाणे पोटी सूर्यो दर्यान बुडले उपरांती तुमचो मोग अमर उरूं. तुमची काळजां आय लव यू म्हणल्या भांगराळ्या अक्षरांनी बरों. डार्विन आनी अक्षता हजाराच्या सगळ्यांच्या नवी उल्हास. कंग्रॅच्युलेशन्स अँड गॉड ब्लेस. भोव सोबीत उतरांनी दोनी कुटुंबाची वळख करून दिवन भोव जाणत्या उतरांनी डार्विन आनी अक्षता ह्या जोड्याक बरें मागलेल्या मानेस्तीन मिशेल वेगस जमलेल्या सक्कड सैऱ्यां तर्फेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. डार्विन आनी अक्षता आज इतलो व्हडलो संभ्रम हांगासर उबो जाला तर जायत्या जाणांनी तुमकां कुमो केल्या जावंक पुरो. ह्या वेळार तुमच्या काळजांत जायते बोगणां आसूंक पुरो. कितें काळजांत बोगणां आसात आतां आयला वेळ तुमच्या काळजांतली बोगणां आमो समोर दवरच्याक. डार्विन आनी अक्षता कितें तुमच्या हातांत वायनाचो ग्लास आसा देडो आनी देडेच्या हातांत तुमी दिवच्याक आनी मुखार येवन तुमच्या काळजांतली बोगणां आमो समोर तुमी दवरच्याक.
हांगासर जमल्या सर्वांक बरी सांज मागता दीस आयसो मजा आनी अक्षताच्या लग्ना संभ्रम असो देवा मुखार आमी एकामेका साक्ष दिल्लो हांवें आनी अक्षतान फाटल्या एका वर्सात राखून रावलो आयसो व्हरतो हो दीस आमच्या जिवितांत फावो केल्ल्या त्रिएक देवाक अर्घा आनी ओगलाप दिता हांव हायचे दिसाचे युकरिस्ट बलिदान भेटून आमचे रेस्पेर केल्ल्या आमचो मोगाल विगार बाप मणदीक एडविन पिंटो आनी फादर मर्विन प्रवीण लोबो तुमकां आनी म्हज्या आनी कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा समुद्र गिता आनी मिसाक सांगत दिल्ल्या आमच्या पिरगतीच्या कोयर पंगडाचो हांव उपकार बावडटा ह्या बागी दिसा हांव काळजाचे उपकार बावडटा म्हजे डॅडी मम्मीचो म्हाका जल्म दिवन शिकाप दिवन म्हजो सुखयो तिद्दून म्हाका बरें मार्गदर्शन दिवन म्हाका एक बऱ्या पावंडा पावशें केला तुमच्या मोगाक आनी तुमी म्हाका दिल्ल्या सर सहकाराक हांव सदांच आभारी जावन आसा आनी तुमचो हांव काळजांत देव बरें उपकार बावडटा हांव देव बरें करूंक खुशी व्हरता म्हज्या भयण आनी बोजीचो तांणी म्हाका तांचो वर्तो संगात पाव केला तुमच्या मोगाक आनी सेवेक हांव सदांच ऋणी जावन आसा तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा हेडनी आनी डॅरन तुमकांय थँक्यू सो मच हांव उपकार बावडटा खुशी व्हरता अक्षताच्या डॅडी मम्मीचो तुमी अक्षताक बऱ्या शिकून आनी वाडून आज म्हज्या लागीं लग्न काडून दिलां आसता हांव म्हजी जबाबदारी बऱ्यान पालन अक्षताक मोगान सांबाळटलो ह्या वखदां हांव उडास काडटा देवादीन जाल्ल्या सर म्हज्या आनी अक्षताच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक आनी हांव तांकां ससनाचे विशीं मागता हांव उपकार बावडटा हांगासर आजार आसच्या सहपर्गवंत आसच्या म्हज्या मोगाच्या कुटुंबदारांचो काजिन्सांचो आनी फ्रेंड्सांचो तुमी म्हाका व्हरतो मोग आनी साकर फोव केला तुमकां हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा ह्या वखदां हांव उपकार बावडटा आमकां आज सर्वांचे तर्फेन बरें मागल्या आनी बरें शिकून दिल्ल्या म्हजी मोगाची आमच्या कुटुंबाक लागशिल्ली वळखीची मोगाची इश्टीन मिशेल बाई तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा हांव ह्या कार्य उत्तम रितीन परजल तर हांगा 6 जाणांचो वावर आसा डेकोरेशन केला गोल्डन आर्ट पेरमन्नूर फोटोग्राफी केला प्रिन्स फोटोग्राफी ओमंजोर लाईव्ह स्टुडिओ केला डेल्सन मिडिया आयचे दिसाचे म्युझिकल बँड दिला एलेट बँड मँगलोर रुचीक जेवण तयार केला सेलिब्रेशन कॅटरर्स मँगलोर MC केला प्रवीण गुरपरा आनी आयच्या दिसाचे कार्य बऱ्या रितीन सोबोंक सहकार दिला म्हजो मामा विन्सी एरेंजर्स तुमकां काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचेर मोग दोन आमकां बरें मागूंक हांगासर जमल्या म्हज्या मोगाच्या वाड्या घरांचो आनी सर सयऱ्यांचो फिरगस घरांचो कुटुंबदारांचो इश्ट मंत्रांचो सर्वांचो एकच सूत्रान देव बरें करूं म्हणटा ನಮ್ಮ ಮದುವೆಗೆ ಸಂಭ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿ ಶುಭ ಹಾರೈಸಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಿಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು ಅಕ್ರೆಕ್ ಜಾನ್ लास्ट इज बट नॉट द लिस्ट आयचे सेंटर ऑफ अट्रॅक्शन म्हजे होकाल अक्षता तुवें म्हजे दवरल्या पत्नीक मोगाल तशेंच तुवें दिल्ल्या संगतीनेक हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा आज हांवें दिल्ली वास अकरेक पर्यंत सांबाळटलो आनी मुखल्या जिणेंत हर एक सुखान दुखान सांगाता फुडें सरया आनी नवे कुटुंब जिवीत बांदया आय लव यू अक्षता व्हडतो संतोशाचो दीस हो जावन आसा आज म्हजी बोगनां उमाळोवन येतात पापा आनी मम्मी तुमी केल्ले सॅक्रिफीस साबार आसात ल्हान तावन येदोळ पर्यंत तुमी म्हाका मस्त बरें करून पळयलां आज हांव ह्या पावंडाक पावत जेतर तुमचो तो मोग पाटिंबो सांगात मागणेंचो म्हणीर पापा मम्मी तुमी म्हाका कितेंय उणें करूंक ना बऱ्या रितीन संतोशान मोगान वागयलां म्हजें जिवीत तुमी संतोशान भरलां हांव सदांच तुमकां ऋणी जावन आसा पापा मम्मी
हांव काजार जावन येता म्हणून तुमी बेजार करिनाकात. हांवें तुमचे सांगाता रावंक जायना तरी तुमी म्हज्या काळजान सदांच आसतल्यात. तुमचे हे मोगाचे बाळ तुमकां केदींच विसरना. आनी तशेंच म्हज्या मोगाची दोगा भयण्यो रेशमा आनी भाबे तुमी केल्ली कुमोक हांव केदींच विसरना. सर संगतींनी तुमी मुखेलपणान घेतिल्ल्या तुमकां थँक्यू. अशेंच आमी मुखारी मोगान रावया. हांव देव बरें करूं आशेता सर कुटुंबादारांक म्हज्या मोगाची आबमाय आसो, बापू मावशी आसो, मामा मामी आसो, आकई मामा आसो, दट्टू ओणये आसो, बाय बोजीसो, कजिन्स आसो, अनिल दट्टू, अश्विनी बाय, आयवन, स्टीवन, अनिता बाय, आवी म्हाका स रितीन सहकार दिल्ल्या पासून. मुन्ना मुन्नी तुमकांय देव बरें करूं. हांव देव बरें करूं आशेता डरविनाच्या डॅडी मम्मीक, बाय भौजीक तशेंच तांच्या सर कुटुंबादारांक तुमी म्हाका मोगान ಸ್ವೀಕಾರ केल्याक. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮೊಂದಿಗೆ ಇದ್ದು ನಮ್ಮ ಸಂತೋಷವನ್ನು ಹಂಚಿಕೊಂಡ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. To my wonderful friends, thank you so much for being here today. Your love and support mean so much to me. Thank you to all my colleagues for being here and making this day more special. Thank you one and all. Darwin आणि अक्षता वेगळे बोरते सर्व किदाळय नवऱ्यान मस्त उलोवचें व्हंकलेन उणें उलोवचें. व्हंकलेची बगनां आयकतना जायत्या जाणांच्या दोळ्यांत दुकां आयलीं कित्याक सेंटिमेंटल तरान ती उलयल्या. खंडीत जावन कितें तुमी उलयल्यात खंडीत जावन आमकां रुसलां. तर डार्विन आनी अक्षता आमी आयकलें फाटल्या एका वर्सांतल्यान वळखतात म्हणून न्ही गे वय गे तुमचे सैरिकेचे मालीन कोण अश्विनी गे आं वय गे आं कशें म्हाका कळ्ळें गोत्ता गे तुमकां. अश्विन म्हण कशें कळ्ळें म्हळ्यार अश्विनी आनी डॅफनी क्लासमेट थंय कळ्ळें म्हाका. आं क्लासमेट तितलें मात्र न्ही सांगात आई सोयमंती ती वट्टो आसली न्ही गे वय. तशें म्हणटना अश्विनी एक उबें राव पळया उबें राव हळे अश्विनी म्हळ्यार तें सैरिकेचें मालीन आसा. कोणायकी सैरीक जाय जाल्यार ताका तुमी मेळचें वय. देव बरें करूं. तर डार्विन आनी अक्षता फाटल्या एका वर्सांत तुमी वळखतात. म्हजें एकच सवाल तुमी मस्त मोग केला कित्याक म्हळ्यार तुमचे आमी प्री वेडिंग फोटोग्राफी बरें पळयल्यात न्ही गे वय. राग आयला गी एका वर्सा राग आयला गी मायकाक सांगा आं मायक लग्गी सांगा इल्लो आयला. राग येतना कोणें पयलें सॉरी म्हणचें आं दोगांयनी एक विशेष आमच्या घरांनी बुरा आमी कितें म्हणटात काजार जाल्यार जातले कितें म्हणटात वय मू हें दोगांयनी अशेंच आसूं दी कितें जावन दी. डार्विन आनी अक्षता दया करून तुमी वेदीक वेचाक विनंती आसा. आयच्या दिसा पवी सभा भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त आचरण करता आनी ह्या वर्त्या दिसा डार्विन आनी अक्षता तुमी लग्न बांदांत एक जाल्यात. डार्विन जुजे जावन अक्षता मरी जावन आमा समोर आसा तर मुखल्या दिसांनी बाळ जेजू जावन येवन दी अशें आशेता. डार्विन आनी अक्षता भुरग्यांक खेळोवचें नात्रांक उखलचें पंतुरांक पळोवचें बाग देव तुमकां फावो करून दी. तर वळ्यानो अशेंच आशेवया बरें मागया. आमच्या ग्लासांत उरलां गी खाली गी आसा कांय तर उरलां तर हे सोबीत जोड्याक बरें मागून हें पिवन आमी खाली करुया. चियर्स. Sodasashi amirantoli Viswahi o kaisu Toshes devalagi mantoli Vikorsavu kamsu Sodas monatam cha urtolo
उडासायच्या दिसासो विगोजेच्या बुकार बोलायला खूप त्रास असनासो पोलीस एकामेका मेवली जायतो तेवनी स्मोगान बोलली एकामेका विश्वासी राहुली आयसिक जावून पावली पोलीस एकामेका मेवली जायतो तेवनी स्मोगान बोलली एकामेका विश्वासी राहुली आयसिक जावून पावली बरें मग चनो आमचो पेज पळय पळय बसला पळय आं तशेंच बोस बोस रे तुला येता वय मग चनो आयच्या दिसा डार्विन आणि अक्षता ह्या सोबीत जोड्याक देडो जावन सांगत ते आसा डेविन वेगस एकडे बरोबर रावचे आमच्याच मंजेश्वरांत अकाउंटंट जावन आपलो तो वावर दिता सांगतस आनी एक देडो आसा रॉन्सन डिसोजा उबे राव रॉन्सन डिसोजा सेंट अलोशियस कॉलेजींत आपले शिकप तो शिकते आसा आनी मग न्हू देडे सोबीत दिसता तर सालांताच्या सक्कड स्त्री आनी घट्ट ताळयो दिवच्यो आसात ताळयो आसात घेत गे बरें सांगतस ह्या सोबीत जोड्याक पेज बॉय जावन सांगत दिते आसा वरेद बाबू डार्विन असो मोगासो बासो आसा डॅरन हांव चिंता सायंट एलोशियस गोंजागा इस्कॉलांत शिकता किंचे दुसरी क्लास गी वय सेकंड स्टँडर्डान शिकता ताका 2 ताळयो आमी दिवया बरें तुमी बशयेत सांगतस वखलबाई अक्षताक आयच्या दिसा देडीस जावन सांगत दिते आसा ताच्या मोगाचें भयण आसा बाई रेशमा डिसोजा सुद्दी मिडियांत पुत्तुरांत अकाउंटंट जावन आपलो वावर करता हे अकाउंटंट तो अकाउंटंट बॅलन्स शीट टॅली जाता की मागीर पळया वय तर मग न्हू आनी एक देडी आसा वखलबाई अक्षताचे मोगाचें भयण आसा बाई स्मिता डिसोजा फादर मुल्लस मेडिकल कॉलेज हांगासर दुसऱ्या वर्साचे BSc नर्सिंग शिकप ते शिकते आसा तुमकां सर्व बरें आमी मागता तशेंच ह्या सोबीत जोड्याक आयच्या दिसा फ्लावर गर्ल जावन सांगत दिते आसा वखलबायेचें काजीन म्हणटात काजीन गी काजिनाचे भुरगें गी काजिनाचे भुरगें काजिनाचे भुरगें आसा सोबीत नांव ताचें आसा एनिया डिसोजा एम आय रायट एनिया वय एनिया डिसोजा हाका 2 ताळयो आमी दिवया मोगाच्या न्हू देव बरें करूं तुमची बसका घेवची देडो देडयो वय तुमी थंय वचून तुमची बसका घेया हांगासर वकल न्हवरो मात्र आसून दी वय देडे दया करून तुमी तुमच्या जाग्या पाटी वेचे डार्विन आणि अक्षता फाटल्या एका वर्सा थावन तुमी वळखतात आनी आज अल्तारी मुखार तुमी तुमच्या लग्नाची भास दिल्ली आसा आनी तुमच्या काजार जिनेसो पयलो नास हांगासर बसून आसची आमी सगळां पळोवंक आशेता तर डार्विन आणि अक्षता एकामेका हात धरा आणि हांगासर मुखार येया तर डार्विन आणि अक्षता ह्या सालांत कोणी नांत म्हणून चिंता जैत गे कोणी नांत म्हणून चिंता फकत तुमी दोगां मात्र आसात म्हणून चिंता आनी तुमच्या काजार जिनेसो पयलो नास बँड एलाइट संगीत पंगडा सभे आमा समोर करा
म्हज्या तूं पावला मेळयशिगी हाताक म्हज्या हात तुजो मेळयशिगी रित्या बोटाक ह्या मोदी घालतलो कबला दिवन जावन जिवीत शाबीत मागया आमी देवा लागीं सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सुर्या किरणां की थंडाय दिता सोभाय तुजी हांव पळयता चंद्रा तारा किलजे घालता आपुरबाय तुजी हांव नियाळटा सुर्या किरणां की थंडाय दिता I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye, and I don't know what it all means, but since I survived I realized wherever you go that's where I'll follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, if the world was ending, I'd wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was chiw. Moga chano Darwin आणि अक्षता आणि अपूर्बान हांगासर ना सादर केल्लो आसा. वो अपूर्बान डार्विन आसला आणि हांगासर अक्षतान एक कंडिशन घाल्लें की डार्विना लागीं तुवें 15 दीस पयले हेजे डान्स प्रॅक्टीस करून पोलँड जावन म्हणून पापो बावडो 15 दीस पयलेंत आयला डान्स प्रॅक्टीस करूंक आणि सदां न्हीत मंजेश्वरांत न्हू पुत्तूर गेला खंय वय तर म्हाका न्हू आतां तुमी ह्या जोड्याक कितें म्हणूंक आसा कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणूंक आसा हांव कावंट ऑफ 3 दितां जायत गे म्हणटात गे वय 3, 2, 1 उरले कितें वगे आसात हें पावना आयकोना ओके परतेक एक बोटे 3, 2, 1 देव बरें करूं आतां कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हळ्यार पावना तुमी मुखार येजय ह्या जोड्याक तुमी तुमचो सांगात दिजय आतां डार्विन आणि अक्षता हें जोडें आतां ह्या सालांताच्या सक्कड तरण्या आणि पोरण्या जोड्यांचो सांगात आशेता वेडिंग मार्चाक आय रिक्वेस्ट ऑल द कपल्स कायंडली कम फॉरवर्ड फॉर द वेडिंग मार्च विनंती आसा म्हज्या लागीं 4 नांवां मात्र आसात कोणाचीं 4 नांवां मन इस्त सिल्वेस्टर वेगस मन इस्तीन फ्लेवी वेगस मन इस्त रॉबर्ट डिसोजा आणि मन इस्तीन सेवरीन डिसोजा फुडें येया उरल्यांची नांवां म्हजे लागीं नात बरें मौन करचें मुखार येवचें वेग्गे आय रिक्वेस्ट ऑल द कपल्स म्हणटना काजार जायचेच म्हणून ना काजार जायना जाल्यार इवडना कोणाक पार्टनर जाय आतां वयर करा आमी पार्टनर दिता कोणाक पार्टनर जाय हांगा मात्र साला भायर गेल्या मागीर ना वय कोणाक पार्टनर जाय तुमकां स्टॅग एंट्री आसा एकल्यानी मुखार येवेत वेग्गे पळया डार्विन खंय हां सूट घालून गेलो ओके डार्विन आणि अक्षता मुखार या देडो देडयो खंय आसात देडय डार्विन आणि अक्षता इल्ले मुखार या विनंती आसा हांगासर बसून सक्कड जोड्या लागी एकडे बोर हांगासर मुखार येवचें सोबीत जोड्याक तुमी तुमचो सांगात दिवचो
डार्विन आणि अक्षता इल्ले मुखार या, इल्ले मुखार या, इल्ले मुखार या. बसून आसच्या सैऱ्यांक इल्लें काम आसा. तुम्ही कितें करीत जाय, ताळयो पेटोवनूच रावत जाय. जायत गे तांणी हांगातून सुरू जावन थंय पावचे म्हणसर ताळयो पेटोवनूच आसत जाय. वय तर डार्विन आणि अक्षता आतां सोलोवंक ना, वॉकिंग करूंक ना, कालें करूंक आसा, जॉगिंग करूंक आसा, उडोवंक आसा, नाचोवंक आसा. जायत गे रेडी आसात? ओके ऑल दी कपल्स आर यू रेडी? वय तर बँड अलाइट, लेट्स गो. कम ऑन, हात वेव करा, वेव करा. क्लॅप क्लॅप. जम्प जम्प. ओके कम फॉरवर्ड. टाळ्यांचा आवाज. Go back. ताळ्या मोगाच्या नो. You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and Let's back run in the it. saddle. You're in the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. Clap, clap. The pressure's on, you feel it, you got it all, believe it. So when you fall, get up, oh, oh. If you fall, get up, eh, eh. Samina, mina, sankaleva. बेटा ये क्लॅप करा. सुबीत लाईन करा पहिला. स्ट्रेट लाईन, स्ट्रेट लाईन. He's been gone for some time, but I know I truly love him. Shorty's reading a song, hoping he'll be back when he hears Daphne Arun. my heart goes sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning, मुखार या. sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. डान्स करा, हात वर करा. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the evening. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la just for you. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Nami nabanisi, kinananisiya. Nasipana malisi nawe, tige nawe malaika. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. ओके बापूर बेन हांगासर नाच करून तुम्ही मुखार आयल्यात. डान्स करतना कोणा वाट आयल्या 3 तासात की दुसरी आसात तुमचे देगेन 3 तासात न्ही एक्सचेंज जावना न्ही. वय पण कोणाक बरें नाचोवंक गोत्ता, बरें नाचोवंक कोणाक गोत्ता इल्ले मुखार या पळया. येया काल लस करतात तुमची फुडें लायव्हवर येता. डेल्सनाचे मिडिया आसा लायव्ह. पण मुखार या, मुखार या. बरें डान्स केले मुखार या पळया. मुखार या. आं एकलें बाय मुखार आयला. तुजो पार्टनर खंय? आं मुखार मुखार ये. आं सुबीत लायन करा. ओके आतां आमची पुत्तूरची सैरी पळय हात वयर करा. पुत्तूरची तूं हांगा राव. ओके पुत्तूरची सैरी हात वयर करा पळया. इल्ले वयर हात वयर करा. ओके तुम्ही आतां इल्लो आवाज करूंक का. तुमची एनर्जी म्हाका पळय जाय. जायत गे पुत्तूर करा. जायत गे जायत. सो 3, 2, 1 आमची मंजेश्वरा करा.
ताणी पुत्तूरची खंय ऐकलें माणी म्हणसर ऐकलें ओके ताणी बोब घाल्ली खंय ऐकलें माणी ऐकलें आतां तुमी बोब घाल्ली कण्णूर ऐकचे जायत गे वय तर मंजेश्वर करा 3, 2, 1 हें कण्णूर न्ही कोच्ची पावले गी म्हणून वय बरें बरें तर म्हाका न्हू एक सिंपल लायन डान्स आसा सिंपल स्टेप्स जायत गे हांव शिकयतां तशें तुमी करचें जायत गे तयार आसात गे आसात तर वर्ड टू बँड एलायट म्हाका पळोवन जायत गे येस everybody okay dance and clap two to clap relax आता ಇಲ್ಲಿ ಎನರ್ಜಿ ತಗೋಬೇಕು ಎನರ್ಜಿ ಓಕೆ ಜಂಪ್ ಆತರ ಕರ ಇಲ್ಲ ಬರಂಗಲ್ಲ Okay, let's do some exercise. 2, 1. Okay, right hand. Left hand. Right hand. Left hand. Both hands. Okay, wave and clap. 1, 2, 3 and clap. Lego. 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 Okay, il energy. Sagda. Okay, right side, Salah. Left side, right side. Okay, everyone. Okay, right hand, left hand, right hand, left hand. Both hands. Dance kara. Thank you. पुरो जालें गी जाऊ ना गी म्हाका पुरो जालें ओके बरें तर म्हाका न्हू रावा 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 आतां कोणा ಒಟ್ಟು आयिल्ल्यात पळय तांचे ಒಟ್ಟು मात्र तुम्ही नाच करचो दुसऱ्या ಒಟ್ಟು न्हय जायत गे कोणा ಒಟ್ಟು आयिल्ल्यात तांचो आदर आनी तुमचो नाच हांगासर तुमी दाखया आय रिक्वेस्ट ऑल द कपल्स जॉइन ऑन द डान्स फ्लोर वर्ड टू बँड एलाइट
Yesu दिवना कायदो तू मोजोरू लागो ना भूक तुझे विणे संसार सगळोच दिसता काळो तू माझे फूल तू एक बुंदा तुझ्या मोगात हांव जाला भूल तुझे मुखार माणका म्हज्या हांव जोडीची दोन Kuning sukloakan Mogacha sundira Morzala tor Makai gordor Diam ce sukan Thank you all the couples. Kindly take your respective seats. Kona kazar zauna tiangasar rawa. Kona kazar zaun kuna bule tiangasar rawa. Urli दाखवून तुमच्या जाग्यार फाटी बसा. कोणा काजार जावना हांगासर रावा. मोगचनो आतां आमचे वकाल बाय हांगासर बुक टॉस करता. तर हांव विनंती करता दोज वा सिंगल लेडीज एंड मेन काइंडली कम फॉरवर्ड. कोणाक काजार जावंक ना त्या सलयांनी आनी चरकी आनी दया करून हांगासर मुखारांच्या विनंती आसा. तुमकां फोटो काडूंक रावंक सांगो ना. वय ही फोटोक रावल्यांत. वय हांगा रावा पळया हांगा रावा. स्टेजीक पळोवन रावा स्टेजीक पळोवन रावा. वकाल बाई आनी नवरो स्टेजीक बसा. तुमी हांगा रावा स्टेजीक पळोवन रावा. आमचे चरके भुरगे तुमकां खात जाला एज जावना म्हळ्यार कितली एज जाय तुका आं नाका गे इतले बेगीन नाका गे. ओके हांगासर चरक्या भुरग्यांक अवकाश आसा. 21 वर्सां वयल्यांक जायत गे. वय 21 वर्सां वयल्यांक हो आयला हो रेडी जाला. आं ओके ओके बरें. तर अक्षता कितें तुवें हांगासर बुक्को दवरलो आसा. आतां तुवें हो बुक्को टॉस करूंक आसा आनी कोणाच्या हातान मेळटा तांकां गोत्ता कितें जाता म्हणून. स्टेजीक पळोवचें उडय नाका राव. आमचे मदें बँड एलायट आसा. एक सुमधुर संगीत घालतले. इल्लो वेळ नासोवंका 1-2 मिनटां नासोवंका उपरांत वकालबाई बुक्को टॉस करता. जायत गे. वॉट टू यू बँड एलायट. ओके रिपांगान रावा ओके हांगा रिपांग आसात. रिपांगान घ्या ओके वण्णा टायम आसा काय रश करनाकात. She runs the country. Girls in door and the finals war. She makes a few of the people happy. Yo, she don't care whether we say it on. She got a sister. आणि की 3 रिपांना बाकी आहात. कोणीतरी आसात की 3 रिपांना बाकी आसात. मुखार आला आसा. ताळयो मोगाचनो ताळयो. ओके बरें. राउंड करा पळया नवरो दरविन वकालबाईचे दोळे दाम. राव हांव सांगता. ओके अक्षता 10 9 8 7
7, no matter what 6, you do. 5, 4, 3, 2, 1. Here you go. Oh, I don't know where she's leaving, where she's gonna go. I guess she's gonna reach by just Aniki Urlian, Aniki Urlian. Yes. Dole cover कर. Who the hell is that? Waiting for you, just waiting for a change. Today Last पण आवडता पळया. gas ain't got you get you sit now living it. Don't you Alice? Alice, who the hell is Alice? Grew up together to kiss in the fire. Grave doing shows, living by. Me and Alice. Now she walks you away, just for a moment, alright. As we see, we're slowly into Alice time. एकल्या छोडो उरला. She's gonna go. I guess it's gonna reason that I just wanna know. Wait. Yes, I believe it. So to Alice. Alice, who the fuck? Alice, waiting for you, just waiting for. Today how I feel, maybe guess it. Guess now I got to guess you so now living it. So to Alice. दट्टो अखेर एक तुंत उरलोय नंगे कितें जावन नांव कितें तुजें रॉयसन कालें करना साई इलेक्ट्रिशियन कामाक येताय कोणाक सोदलाय गी हा सत्य सांग कांय जायना सोदून हांगे अश्विनीक मेळ अश्विनी सोदता जायत गे अश्विनी आका सेरीक जाय की बरें थँक्यू तर मगाच्यो 2 ताळयो आका आमी दिव्यान ओके आमच्या वकलवर सांगता एक फोटो काढायचा आहे काही रॉन्सन नाही गे रॉयसन मुखार येवची देडो देडयो दया करून वेदीक वेचाक विनंती आसा देडे आनी देडयो दया करून वेदीक वचा वकल नवऱ्याने वेदीक वेचे बरें सोड वकले दोवे नेसान हांवें हाडलां तुका नेसान तांबड्या साडयाचें दोवे नेसणार सोबच्या वकलबाई अक्षताक वरेद बाबू डावीन तांबड्या साडयार पळोवंक आशेता तर आयच्या दिसा वकलबाई अक्षता इका तांबड्या साडो न्हेसोवच्याक मुखार आपयता वरेद बाब डार्विन अशें मगाचें बाय आसा डॅफनी मुखार येवचें वकलबाई अक्षता इसो उजवो हात धरचें आनी साड्याक तुवें उठोवचें दोन्ही कुटुंबाच्या स्त्रियांनी दया करून मुखार येवच्याक विनंती आसा दोन्ही कुटुंबाच्या स्त्रियांनी फुलां भांगार आनी साडो कान घेवन मुखार येवचें वकलबाईच्या पार्टीच्या स्त्रियांनी दया करून व्यक्ती मुखार येवच्याक विनंती Florina posarsa Ida siti vendilai go maka Tuja rupa buro aja have Utar dile go tuka Tuja rupa buro aja have उतर दिले गो तुका तू आजा सरग्याचे फूल तू सोप्याचे मानी उसवाडाचे तू आजा सरग्याचे फूल तू सोप्याचे मानी उसवाडाचे
मगचनो वकल बाई आमची तांबडो सडो नेसच्याक थंयसर ड्रेसिंग रूमाक सर वचोन आसा आनी ह्या वेळार म्हाका दोनी कुटुंबाच्यानी सांगल्लें आसा आयलेल्या वोवळ्यांक 8:30 वरार तरी जेवण दी जाय म्हणून वेळ जाला जुस्त 8:30 वरां तर मगचनो जमलेल्या तुमकां समेस्तांक दोनी कुटुंबां तर्फेन संभ्रमाच्या जेवणाक आमी आतां उलो दिता ताच्या फुडें जेवणाचेर देवाचो आशिर्वाद मागच्याक एक घडी बरो आम्हा समेस्तांनी उबे रावच्याक विनंती. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाळा बापा आयची सांज डार्विन आनी अक्षता हांच्या जिणयेन तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. आज तांणी आरंभ केली तांची लग्ना जिणी तुज्याच बेसावांनी बर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. मोगाळा बापा घाल तुजे आशिर्वाद आमी सेवच्या ह्या जेवणाचेर हे जेवण सेवले वरवीं आमच्या कुडीक आनी मोतेक घटायला पळय ह्या आमी मागता तुज्या पुता क्रिस्ता आमच्या सोम्या मोरिफात आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. एगडी बर आमी समेस्तांनी बसचें. मोगाचनो संभ्रमा जेवणाक आमी आतां उलो दिता. मुखलें कार्य जुस्त 9 वरार हांगासर आमी मुंद वचून व्हरतले. तुमकां अर्दे वराचो टायम आसा देखून दादोशी मापान तुमी तुमचें जेवण स्विकार करूंक तुमचे लागीं विनंती आसा. आनी जुस्त 9:20 मिनटांक तुमकां समेस्तांक डार्विन आनी अक्षता ह्या जोड्याक उल्हास पाठोवंक बरें मागोवंक हांव तुमकां अवकाश करून दितां. देखून कोणेय जेवण जाल्या उपरांत न्हवऱ्याक वा व्हंकलेच्या बापायक मेळोन घरा वचचें न्हय. म्हजी घालती विनंती आसा जुस्त 9 वरार मुखलें कार्य आरंभ जाता. 9:20 तुमकां समेस्तांक ह्या जोड्याक उल्हास पाठोवंक हांव अवकाश करून दितां. तर मुखार आपयता मानेस्त सिल्वेस्टर वेगस आनी मानेस्त रॉबर्ट डिसोजा एगडी बोर हांगासर तुमी येवच्या. मोगाचनो वेगस केल्या आनी सजां केल्या कुटुंबाच्यांनी तांच्या भुरग्यांच्या ह्या कार्याक आमकां मोगाचें आपण दिल्लें. तांच्या ह्या आपण पाळो दिवन हांगासर तांचो संतोष दडतो करूंक आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक वेगस केल्या कुटुंबा तर्फेन सांगातच सजां केल्या कुटुंबा तर्फेन आमी जेवणाक उलो दिता. हांगासर पळया कितली बरी रिवाज पळया. पान पड नाका चंबू पुरो ओके. हांगासर दोगांय जाणां मानेस्तांनी चंबू खाण घेवचो चंबक हात दिवचो आनी कॅमेराक पळया. आनी म्हाका मनेस्त सिल्वेस्टर वेगस आनी मनेस्त रॉबर्ट डिसोजा हांच्या कुटुंबा तर्फेन तुमकां समेस्तांक जेवणाक उदक आयलें म्हणटात. देव बरें करूं म्हणा. देव बरें करूं. थँक्यू. पळय तर म्हाका जेवणाची मांडावळ अशी आसा. सेलेब्रेशन केटरर्स मँगलोर आनी मांडून दवरलीं 2 मासा जेवणाचे काउंटर्स म्हज्या मुखेल्या कुशीन. एक एंट्रन्साच्या लेफ्टाक आनी एंट्रन्साच्या रायटाक थंयसर मांडून दवरलां. तुमकां कोणायकी रांदवयचें जेवण जाय तर थंयसर म्हज्या दाव्याक रांदवयचें काउंटर आसा. सांगातच थंयसर वेरायटी ऑफ टी म्हळ्यार मस्त नमुन्याच्यो च्या थंयसर आसा. च्याचें काउंटर आसा. थंयसर तुमी वेचाक तुमचे लागीं विनंती आसा. आदोंच्या उदकाची वेवस्था थंयसर लेफ्ट सायडीक कॉर्नरार तशेंच रायट सायड कॉर्नरार आदोंच्या उदकाची वेवस्था आसा. जेवण जाल्या उपरांत जेवणाची बशी दवरच्याक नितळाय थंयसर हँड वॉशा लागसर आमी टब्ब दवरलां. थंयसर तुमची बशी दवरच्याक तुमचे लागीं विनंती. ಆತ್ಮೀಯ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರೇ, ಈ ಸಮಾರಂಭದ ಭೋಜನ ತಮಗಾಗಿ ಕಾಯುತ್ತಾ ಇದೆ. ಈ ಭೋಜನವನ್ನು ಸೆಲೆಬ್ರೇಷನ್ ಕೇಟರರ್ಸ್ ಮ್ಯಾಂಗ್ಳೂರ್ ಇವರು ತಯಾರಿಸಿದ್ದಾರೆ. ನನ್ನ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ 2 ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ಸ್ ಹಾಗೂ ನನ್ನ ಎಡಬದಿಗೆ 1 ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಊಟದ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ. ಹಾಗೆ ಚಾ ಕೌಂಟರ್ ಕೂಡ ನನ್ನ ಎಡಬದಿಗೆ ಇಡಲಾಗಿದೆ. ತಮಗೆ ಚಾ ಬೇಕಾದಲ್ಲಿ ತಾವು ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕಾಗಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಕೈ ತೊಳೆಯುವ ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ನನ್ನ ಎಡಬದಿಗೆ ಹಾಗೂ ನನ್ನ ಬಲಬದಿಗೆ ಇಡಲಾಗಿದೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ತಾವು ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕಾಗಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ. आणि या वेळार आमच्या मध्ये मंगळूरांतले फामाद बँड आसा, बँड एलाइट हांगासर सुमधुर संगीत वळतले. नासा साल तुमच्या खातीर उक्ते आसा. नाचप्या लागीं विनंती आसा मुखार येवच्याक. तुमचो नाच हांगासर तुमी दाखोवच्याक. I request all the dance lovers, family members, friends, kindly come forward
ऑन द डान्स फ्लोर. तर मग अचानो कोणाक जवान स्वीकार करूंक जाय तुम्ही आता उठचे दादोशी मापान जवान स्वीकार करचे. Two. सुजला गो उगला गो तुझ्या बाळाला सोनं मारून गो. सुजला गो उगला गो तुझ्या बाळाला सोनं मारून गो. आईची आई बाईची आई वाटली गावार कोण गोर ओटलो गो. सुजला गो उगला गो सत्तमचे सताई के नाही मी नाव दूप सत्तमचे सताई के नाही मी सांगतो मात्र हो तू बसत खोपलं चढदी सांगतो मात्र हो तू बसत खोपलं चढदी. सुजला गो उगला गो तुझ्या बाळाला सर मारून गो. सुजला गो उगला गो तुझ्या बाळाला सर मारून गो. आईची आई बाईची आई वाटली गावार कोण गोर ओटलो गो. सुजला गो उगला गो चिंत बघत आईचे मागीर पैसे जाव का बा. चिंत बघत आईचे मागीर पैसे जाव का बा. बाटले भितर दिसता म्हाका सगळो संसार. बाटले भितर दिसता म्हाका सगळो संसार. सुजला गो उगला गो सुजला गो उगला गो. धीमा कसर धीमा कसर धीमा कसर धी सरम कसाई सरम कसाई सरम कसर धी. धीमा कसर धीमा कसर धीमा कसर धी सरम कसाई सरम कसाई सरम कसर धी. धीमा कसर धीमा कसर धीमा कसर धी सरम कसाई सरम कसाई सरम कसर धी. धीमा कसर धीमा कसर धीमा कसर धी सरम कसाई सरम कसाई सरम कसर धी. आमच्या शेजरांत आसा पिसो ताका वर्सां आसात विसो. सोडता मोगाचे उल्हासो कंदार करता असो. यो यो मोगा मोगा ओ पांडुरुका शेतां तुका. यो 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 मोगा मोगा ओ पांडुरुका शेतां तुका. ला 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 ला.
तिच्या होकल्याचे नाव बेला गाणे पिसो ताका केला होकले बोलताच घेऊन गेला देखून पिसो झाला यो यो मोगा मोगा ओ पांडुरंगा शेता तुका यो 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 मोगा मोगा ओ पांडुरंगा शेता तुका ला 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 La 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 la. सांगता पाऊस म्हणून अशे मोगार पडा नाका तशे तुम्ही जाय तर पिशे अंधार करता अशे मोगा मोगा गोपांडुरंगा शेता तुका मोगा मोगा गोपांडुरंगा शेता तुका ला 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 Mira, mira, mucho mira. Mira, mira, mucho mira. Tu e meu tamo sangolore sukurara. Atavor geli dobara. Ui paure, mucho mira. Tu e meu tamo sangolore sukurara. Atavor geli dobara. Ui paure, mucho mira. Tomshi gorachi nislole ekles kushin boslole Diskuru makate aslole Teta karis moche moga glaslole Tomshi gorachi nislole ekles kushin boslole Diskuru makate aslole Teta karis moche moga glaslole Mira, mira mucho mira, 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 mucho mira. Tu e meu tamo sangolore sukurara, atavor geli dobara, ui paure, mucho mira.
तुझ्या मोगा पिसोला Avi pishi zandanta tuja moga kasheta di utar tuji sangatin zata हे मोगा तुझ्या हाव पडला कालीस काजाक भेटोयला मन मोजे तुझ्या मोगा पिसोला Avi pishi zandanta tuja moga kasheta di utar tuji sangatin zata Solelar bosunuar poika tuzi Sankena udrasi galyamudi Turaza haurani sabitti zodi Loriyo Bardadashi Solelar bosunuar poika tuzi Sankena udrasi galyamudi Turaza haurani sabitti zodi Loriyo Bardadashi Glorio Galadoshi Loriyo Galadoshi She walks like a lady from Africa. She talks like a lady from America. She acts like a lady from Jamaica. She's a lady that I know. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady Allah. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady Allah. She's white like a lady retired. She's light like a lady from Romania. She's acts like a lady from Minnesota. She's a lady that I know. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady Allah. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady Allah. ती सोंता दिसता आफ्रिकाची उलोयता दिसता अमेरिकाची ती नाचता दिसता जामायकाची ओय तीस मोजा मोगाची ओय ती सोली ती गोयची ओय ती सोली ती गोयची ओय ती सोली ती गोयची Lisu moja mogaci Oi ti soli ti goici Oi ti soli ti goici Oi ti soli ti goici Lisu moja mogaci
सगळे सोडून उगूल आसा पण सोडची ना तुका मग तुजो मोगा उजो उजो सोसूंक रे नजो उजो तुजो तुजो म्हाका मोग फकत तुजो मोगाची कोरमी सेसूंक नेजो सेजो सोसूंक रे नेजो नेजो तूं कर काय दोसो कोण करीत रे मोग मुजो तुवांक वर जाल्यार पोरवाना म्हाका गोवाक लागून तूं कांय भियेनाका गोवाक सोडून उबूल आसा पूण सोडची ना तुका मोग तुजो मोगा उजो उजो मोग तुजो उजो उजो तुजो तुजो म्हाका मोग फकत तुजो मोगाची गरमी सोसूंक नेजो नेजो सोसूंक रे नेजो नेजो तूं कर काय दोसो कोण करीत रे मोग मुजो आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए हम बात बन जाए आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए बात बन जाए आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए हम बात बन जाए फूल को बहार बहार को चमन दिल को दिल बदन को बदन हर किसी को चाहिए तन मन का मिलन काश मुझ पर ऐसा दिल आपका भी आए तो बात बन
किते दर्याची तिलारा संतोषा मन मोजे येताना तुझी स्वप्ना निळ्या गगना वर सोडची ती तारा बागेत फुलोरी सुंदरनी फुला गायता जाय किते गोयाची तिलारा संतोषा मन मोजे येताना तुझी स्वप्ना सूत्रावरी पहिले तू मुझे चिनी सकाळी जादवाबरी झाले तू कसे नाबो तू ये आजा तू शेरी कळसा पोचा मुगाची किडा पाकू स्वार्थाची नीन मोजा तू ये आजा तू शेगडी काळजात पोजा मुगाची किडा पकू स्वार्थाची नीन मोजा निळ्या गगना वर सोडची ती तारा बागेत फुलोरी गायता जाय किते दोऱ्याची तिलारा संतोषा मन मोजे येताना तुझी स्वप्ना Zamora, Suntus Vela, Kadus Kahe Vani Walla, Chivu Muso, Nasta Urda, Uji Vishi, Sopra Dikra, Kadis Moche Moga, Tukasa Kola, Kadis Moche Moga, Tukasa Kola. Yo moga yo tu casa soja yo moga yo tu go pambucha yo moga yo tu casa soja yo moga yo tu go pambucha
moja Umoga yutu Gopas moja तू है वही दिल ने जिसे अपना कहा तू है जहाँ मैं हूँ वहाँ अब तू ये जीना तेरे बिन है एक सजा मिल जाए इस तरह दो लहरें जिस तरह हो मिल जाए इस तरह दो लहरें जिस तरह फिर होना जुदा आए वफादारा तू आता है सीने में जब जब सांसें भरती तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज गुजरती हवा के जैसे चलता है मैं रेत जैसे उड़ती हूँ और तुझे यूं प्यार करे जैसे मैं करती हूँ ये वादा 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 ये जान कर बलम जी थामी है तेरी बाहें सहनी पड़ेगी सबकी कांटों भरी निगाहें ये जान कर बलम जी थामी है तेरी बाहें सहनी पड़ेगी सबकी कांटों भरी निगाहें सब सहेंगे हम और हंसेंगे हम आ मेरी जिंदगी सब सहेंगे हम और हंसेंगे हम आ मेरी जिंदगी नहीं पड़ा सजना जालिम है दिल की लगी हो नहीं पड़ा सजना जालिम है दिल की लगी मग अचरो मुकल्या 5 मिनिटांनी आमी हांगासर कार्य मंद आसून व्हरता कोणाचें जेवण जालां दया करून विनंती आसा तुमचे खातीर दवरली बसका तुमी घेवच्याक ಆತ್ಮೀಯ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರೇ ಮುಂದಿನ 5 ನಿಮಿಷದಲ್ಲಿ ನಾವು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಆರಂಭ ಮಾಡಲಿಕ್ಕಿದ್ದೇವೆ ದಯವಿಟ್ಟು
ತಮ್ಮ ಭೋಜನ ಆದಲ್ಲಿ ತಾವು ತಮಗಾಗಿ ಇಡಲಾದ ಆಸನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. विनंती आसा कोणाचे जेवण जालां दया करून तुमी तुमची बसका घेवच्या. Chill. Chill. मोगचनो वकालबाई आमची
तांबड्या सड्यार सोबली फुलां भांगरांनी तिची सोबाई सडली आणि तिका हांगसर आपण हाडच्याक वरेद बाबू डार्विन तिचे जशें पावलो. तर मगाचे न्हू तुमच्या मुखार परत सादर करता श्री आणि श्रीमती डार्विन आणि अक्षता बँड एलाइट हांच्या संगीताच्या नादान तुमच्या तळ्यांच्या आवाजान. तुंस तुंस मोगा मोवा पयली तुंस मोग गोडशे म्हजे जिवी जाला गो आसो तुज्यो आंजा बरी केसार अशी केळ्या बरी चित्र तुका खावी जाला गो. तुंस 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 मोगा मोवा पयली तुंस मोग गोडशे म्हजे जिवी जाला गो आसो तुज्यो आंजा बरी केसार अशी केळ्या बरी चित्र तुका खावी जाला गो. डार्विन अक्षता सड्यार कशें दिसता? सोबीत दिसता. सोबीत दिसता खंय वय खंडीत जावन न्हू अक्षता हिची सोबाई सडल्या. अक्षता सोबीत दिसूंक कारण जाल्ल्या दोनूय पार्टीच्या स्त्रियांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कोणाच्या हातांत जेवणाची बशी ना घट्ट ताळयो कुटुंबाच्या स्त्रियांक आमी दिवया मोगाचे न्हू. करच्याक भारतीय संस्कृती प्रमाणे आपली पतीन वरेद बाब डार्विन आपल्या हाती फुलांचो आपल्या हाती कार्यामणी घेता आणि म्हणटा मोगा कार्यामणी करता तुका अर्पण मोग आमचो बांदला तूं मंती आनी गुंतो न्हू आसतलो बगलेक तुज्या आदार जावं न्हू सदांच राव तूं म्हजी पतीन जावं न्हू. उतरां बराबर वरेद बाब डार्विन मोगाची पतीन अक्षता हिच्या गळ्या बोवारी बांदता. कार्यामणी ताळ्यांचो आवाज संगीत सोडनात. फुलां आसात संकेत स्वागत असो. आज डार्विन आणि अक्षता एकामेका स्वागत करतात. पहिले वकलबाई अक्षता आपल्या हातीं फुलांचो जेलो घेता आणि म्हणटा मोगा म्हाका केलां तशें म्हजें काळीज फुल्लां म्हज्या काळजान स्वागत करच्याक तुका फुलांचेलो आडनायल्या. उतरां बराबर पयलें पुत्तूर तावन मंजेश्वराक आणि उपरांत मंजेश्वरा तावन पुत्तूराक ताळ्यांचो आवाज संगीत सोडनात. डार्विन आणि अक्षता सबार कार्याने तुम्ही गेल्यात ಇಲ್ಲ म्हाका ऐका ನಾನು ಮಾತಾಡುವಾಗ ಸ್ವಲ್ಪ ಬಿಡಿ ಓಕೆ म्हाका ऐका सबार संभ्रमाने तुम्ही गेल्यात कार्यामणी घालणं जाली जेले आदल बदल जाले उपरांत कितें हळे डार्विन वॉन्ट समा करता. तर डार्विन आणि अक्षता कितें दिवंक आसा तें तुमी मोगान दिवचें. अक्षता लिपस्टिक पाट जायना बरें थँक्यू. तर मोगाचे न्हू अक्षता आणि डार्विन ह्या जोड्याक उल्हासूंक बरें मागोंक आमकां मोन आसा तरी पयलो अवकाश हांव कळून दिता दोनी कुटुंबाच्या वडिलांक. तर हांव विनंती करता डार्विन आणि अक्षता एक डिबर हांगासर तुमी सकयल येवन रावच्याक. ओके मोगाचे न्हू अक्षता आणि डार्विन ह्या जोड्याक पासोड्यार असो मान करच्याक. मुखार पळयता मनेस्त सिल्वेस्टर वेगस आणि मनेस्तीन फ्लेवी वेगस वरद बाबाचे मोगाचे आवय आनी बापय दया करून फुडें येवचें. तुमच्या भुरग्यांक पासोड्यार असो मान तुमी करचो. सांगात आसता मुखार पळयता मनेस्त रॉबर्ट डिसोजा आणि मनेस्तीन सेवरीन डिसोजा तुमी फुडें येवचें. तुमच्या भुरग्यांक पासोड्यार असो मान तुमी करचो.
ಸುಗಾರು ಆತುಳ್ಳೇಲಿ ಸೂಸಿ ಮಾನಿಕಲಿ ಪೊಳಸಾಲ ಒರೆತ ತಾವೇ ಖುಷಿ ಓಕಲ್ ಹಾನಿ ಓರೆ ಕಿಳ್ದಿ ಪೋಳ್ಯಾನಿ danso बांधला थोड्या सरपोळ्यानी मोगाचनो आज हे जोडे लग्न सक्रामेंतांत एक जाला तांकां आज खुशी जाल्या आमच्या बराबर वेग आसां केली आनी सोसां केली दोन कुटुंबां सांगात आयल्यान आनी आज तावन ये आनी येनी जावन वळखतात आतां आमचे पयले फ्लेवी बाय आनी सेवरीन बाय बरें कापाडती नेसल्यान फुडें येतात पोटलुन्न धरतात दमुन्न केस दितात आनी आपल्या हातांत अशे बुक्के अदल बदल ती करतात कितें जाय एका कुटुंबा मोगा शिवाय इल्लो भोग इल्लो राग लढाय इस कुटुंबाची रादोसकाय कितें जाय एका कुटुंबा मोगा शिवाय इल्लो भोग इल्लो राग लढाय इस कुटुंबाची तशेंच दिलू दट्टू आनी रॉबर्ट दट्टू फुडें सरा बरें तर विनंती करता वकलबाई अक्षता दया करून वेदीक तुवें वेचा देडे हांगासर मुखार येवचें मेन देडो आसा डेविन हांगासर येवचें तूं लाडलाई आं तें पयलें दवरलाई आं ओके तर मोगाचें न्हू वकलबाई अक्षताक आज खुशी जाल्ली आसा कित्याक एक बरो नवरो तिका देवान फावो केला तितले मात्र न्ही आज आमच्या सेवरीन बायेकी व्हरतो संतोष जाला कित्याक एक बरो जावय देवान तिका फावो केला आनी घट्ट जाव्याक जडायेची मुदी आतां आडन मुखार येता मोगाची माय सेवरीन बाय सांगत आसा सक्कड मायांनी मुखार येवच्याक विनंती आसा दया करून आतांच तुर्तान सक्कड मायांनी तुमी तुमचो मान करचो Bhagavad Ubareta Maya poita Deda podachi Mudi bangachi Mai dita munda Deda podachi Mudi bangachi Mai dita munda Vibudi Kanoreta Osana kamisa Dishta zayt tuka horeta Nushta zayt maka Dishta zayt tuka horeta Nushta zayt maka Bhagavad Gita ubareta Maua poita Varavariso celozariso Maudita munda Varavariso celozariso Maudita munda Ushelo kanoreta Osana kamisa
उसनाका विसा बरें देव बरें करूं तुका हरयता दुष्ट जायत म्हाका दिश्ट जायत तुका हरयता दुष्ट जायत म्हाका मोगाचनो ಒಟ್ಟುಕು ಸೋಜನ ಮಾಯೋ ಮುಖಾರ ಇಲ್ಲೋ अक्षता हांव एमसी करतना देडयांक वांटोना जायत की वय बेश्टें म्हळें ना जाल्यार म्हजें पेमेंट कट जायत कितें जावन दी मोगाचनो हांगासर 6-7 जाणां मायो मुखार आयिल्ल्यो व्हडले व्हडले नोट घाल्यात आमचो देडो डेविन वृत्तेंत एक अकावंटंट न्ही अकावंटंट व्हडले व्हडले नोट पडल्यात आतां आनी एका अकावंटंटाक मुखार पळयता जायत गी वय रेश्मा तुवें मुखार येवचें स्मिताचो कितें वांटो आसा तो तुवें काडचो आनी डेविन कितें रणसनाचो वांटो आसा तो तुवें दवरचो वय वेगे वी हॅव ओन्ली 30 seconds जायत गे 30 seconds मात्र या तुम्ही काल करतात ह्या बावड्या तो आलो मात्र उरलो गे म्हणून काय उरला गी तू काय उरला गी असा गी 2 नोट उरल्यात ताणें कितल्या काडल्यात पुत्तूरचे जोरात बरें कितें जावन दे देव बरें करूं तर मोगाचनो कार्याच्या अखेरेक भोव सिंतिमेंताल घडी ती जावन आसा वकालबाई अक्षताक न्हवऱ्याक कुटुंबाक ओपसून दिवची हें कार्य आमी फकत 2 मिनटांनी मुख दिता विनंती हांव करता म्हज्या उजव्याक वरद बाबाच्या कुटुंबाच्यानी रावचें म्हज्या दाव्याक वकालबाईच्या कुटुंबाच्यानी रावच्याक विनंती आसा अक्षता हांगासर येवचें वेगें दया करून मुखार येवच्या विनंती आसा म्हज्या दाव्याक वकालबाईच्या कुटुंबाच्यानी आनी उजव्याक वरद बाबाच्या कुटुंबाच्यानी येवन रावचें हांगासर वकालबायक फकत आवय बापायक बेसांव दिवंक हांव अवकाश करून दिता उपरांत जेराळ बेसांव आसतलें वय मोगाचो बापय मानेस्त रॉबर्ट डिसोजा आनी आवय मानेस्तीन सेवरीन डिसोजा फुडें सरचें तुमच्या दुवेक बेसांव दिवन बरें मागचें मोगाच्यो बहिणी आसात रेश्मा आनी स्मिता तुम्ही फुडें सरच्याक विनंती आसा कुटुंबाक लागशिली आसा तर तुमकां अवकाश करून दिता लागशिली मात्र आवयचो पालो धरून बापायचो आदार मागोवन भयण्यांचो सांगात आपणावन सोजां केल्या कुटुंबांत वाडल्ली चली अक्षता आज ताच्या कुटुंबाक ते सांडटा आनी ताचें मुखलें जिवीत वेग आसा केल्या कुटुंबा संगी जिवंक ते आशेता आनी ह्या वेळार खंडीत जावन सोजां केल्या कुटुंबाच्यांक वर्तें दूख भोगता आनी इंस बोगना खाण घेवन वकालबाई अक्षताक न्हवऱ्या केल्या कुटुंबाक ओपसून दिवची उतरां
आमच्या मुखार मानेस्तीन अश्विनी डिसोजा इचेता. मोगाचनो आमी अक्षताक येदोळ म्हणसर मोगान वागून देवबिरांतेन वाडोवन गुणा शेगुणांनी नेटोवन उत्तम शिकप दिवन जिने साल समजून बऱ्या फुडाराक पावयला. येदोळ म्हणसर अक्षतान ताच्या पप्पा मम्मीची आनी भयण्यांची जबाबदारी आसून म्हणसर बऱ्या रितीन निभायसून वेल्या. आनी मुखार डार्विन आनी ताच्या कुटुंबाच्या संगातपणान जबाबदारी मुंदसून व्हरतली म्हूण बरवस्त हांव. कित्याक म्हळ्यार आज तावन 2 कुटुंबांनी बागार एक कुटुंब जालां. आज तावन तुमी ताका मोग दिवन सुकतना तिदवून तुमच्या सदवे बरी सांबाळटल्यात म्हणल्या बरोवशान आमच्या अक्षताक आमी तुमकां ओपसून दिता. देवेंद्र अश्विनी वकालबाच्या कुटुंबाच्या देर दिवची उतरां काण घेवन आमच्या मुखार वरताचे बाय डॅफनी. खंडीत जावन ही वेळ गडी जावन आसा. होकले गेल्ल्या कुटुंबाक भोव बेजारा येची आनी होरेता गेल्ल्या कुटुंबाक भोव संतोशाची. कित्याक म्हळ्यार आमच्या कुटुंबाक एक नवे एक कुटुंब फावो जाला. ह्या वक्ता हांव अक्षताक आमच्या कुटुंबाक मोगाचो स्वागत मागता. तशेंच ताका आमी ओर्तो मोग दिवन ताका आमच्या कुटुंबांत हर एक संगतींनी सुदारसून व्हरून बऱ्या तरान आमी ताका पळयतले. आनी आमच्या मोगाच्या डॅडी मम्मीनी आपल्या दुवे बरी तशेंच म्हाका म्हज्या भयणी बरी चिंतून आमी ताका ओर्त्या मोगान संतोशान आमी ताका पळयता म्हणून बस दिता. देवेंद्र डॅफनी तुमकां तर मोगाचनो आमच्या मध्ये डार्विनाची मोगाची आवय बापाय आसात. मानेस्त सिल्वेस्टर वेगस आनी मानेस्तीन फ्लेवी वेगस फुडें सरचे तुमच्या सुनेक बेसांव दिवन बरें मागचें. तर मोगाचून एगडी बोर आमी समेस्ता उबी रावया. आमच्या हातान जेवणाचे बशेनांतर उजवो हात वकालबाई अक्षता हिचे वयर आमी उबारया. देव अब्राम असो, देव इजाक असो, देव जाकोब असो, त्या गायकी आशीर्वाद गेलो देव अक्षता तुजेर आशीर्वाद घालून दी. डार्विन आनी अक्षता तुमचे मुखले लग्ना जिवीत नंदन जावन दी. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. तर विनंती करता वकालबाईच्या काजीन भावा लागीं साध्य तर वकालबाई उखलचे आनी नवऱ्याच्या हाती पावोवचे. आनी मोगाचनो वकालबाई अक्षता नवऱ्याकल्या कुटुंबाक पावली. मुखली ताची जिणी डार्विन हिचे सांगता ती सोबयतली आनी एक केल्ल्या धन्या देवाक बँड एलाइट संगीत पंगडा सवें गावया अर्गांगीत. Suffernos misericordia eius et veritas Domini manet in eternum et veritas Domini manet in eternum Gloria Patri et Filio Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Trichesto, Darwin and Akshata. Hip hip. Hip hip. Joran, hip hip. Thank you. Please be seated.
विनंती करता डार्विन आणि अक्षता हांगासर तुम्ही वेदी मुखार रावनच्या मोगाचनो ह्या सोबी जोड्याक उल्हासूंक बरें मागोवंक तुमकां आतां अवकाश आसतलो. विनंती करता कुटुंबाक लागशिल्लीं कोण आसात तांणी अखेरीक विश करून घेवचें, कित्याक आतां फकत व्हिडिओग्राफी मात्र हांगासर आसतली, फोटोग्राफी आसचें ना. हांगासर व्हिडिओग्राफी मात्र आसतली, फोटोग्राफी आसचें ना. पयलो अवकाश हांव करून दिता. हांगासर आमचे मदें धर्म भयणी आसात, सिस्टर्स, तुमकां पयलो अवकाश फुडें येवच्याक आनी सगळे जोड्याक तुमी तुमचें बेसांव दिवच्याक. आनी उपरांत हांगासर विशिंगा वेळार फोटो आसचे ना, फकत व्हिडिओ मात्र देखून उजव्या कुशींतल्यान एक लायन घेवन तुमी येवचें, जोड्याक मेळचें, तुमचें बेसांव ह्या जोड्याक तुमी दिवचें. हांगासर वकालबाईची विनंती आसा, सिस्टरांनी बेसांव दिल्या उपरांत आमचे मदें आळवासातून आयिल्लीं स्टाफ्स आसात काही. आळवस संस्थेಯಿಂದ ಬಂದ ಎಲ್ಲ आळवस इंतगी हां ओके बरें ओके तांकां दोन ताळयो दिया मोगाच्यो. तर सिस्टरांनी बेसांव दिल्या उपरांत आम्हा समेस्त हांगासर बेसांव दिवंक अवकाश आसतलो. कितें कोणी उठानात, वेळ जायना. होय, एक साल करन तुमी येवचें, जोड्याक मेळचें, तुमी तुमचें बेसांव दिवचें. तुमकां समेस्तांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या गमनाक संभ्रम असो बायला नास जुस्त 10 वरार हांगासर आरंभ जातलो. आमचे मदें सुमधूर बँड आसा, बँड एलायट. ह्या संगीताक तुमचो नाच दाखोवच्याक तुमचे लगे विनंती आसा. आनी की तुमकां 20 मिनट आसात, कोणाचें जेवण जावंक ना, दया करून जेवण करचें आनी 10 वरार हांगासर येवन तुमचो नाच आमा समोर तुमी दाखोवचो. तर मग अचानक फुडें सरा आनी ह्या सगळी जोड्याक तुमी तुमचें बेसांव दिया. वसा फोटो इल्लो लायन आली वगूद. तुमचे फोटो पळोवंक लायव्हर येतात इतकी. हय, लायव्हर तुमचे चक्कड सोबीत तोंडां येतात. कुटुंबाक लागशिल्लीं कोण आसात तांणी अखेरेक दया करून येवच्याक विनंती.
आमची मोगाचनो तुमच्या गमनाक कोणाचें जेवण जावंक ना दया करून तुम्ही जेवणाक वेचे संभ्रमाचो बायला नास ज्युस्त 10 वरार हांगासर आरंभ जाता ज्युस्त 10 वरार आरंभ जाता आणि 10:30 वरार हांगासर बँड रावता देखून घट्ट जेवचे आणि उपरांत येवन हांगासर तुम्ही तुमचो नाच दाखोवचो तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा
Sure. Mogachanu, just 10:15 nak Puttur Chambers haton suttale. Puttur Chambers haton suttale. Thank you. मोगाचेनो संभ्रम असो अखरेसो वंटो बायलानास हांगासर सदर जातले देखून विनंती आसा होकले नोरेच्या सर कुटुंबादारांक सैर्या देरांक इश्टमंत्रांक I request you all to kindly gather here near the dance floor and let's dance as we sing along. So 10:30 band stops जातले music stops जातले देखून सर्व कुटुंबादारांनी इश्टमंत्रांनी हांगासर मुखार येवची हिंका तेलां आसा ती लिशीन करन वय हांगा हे जाता मागीर थंय आतां विशीन जाले नंतर थंय वश येता. Baila, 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 Nasia. Baila, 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 Nasia. Yeah, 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 re baba. Yeah, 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 go bye. Yeah, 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 re baba. Yeah, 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 go bye. Yeah, yeah, yeah. Nasuya, nasuya, gauya, gauya, nasuya. Udoya, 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 gauya, nasuya, udoya. Zairi, zairi, ishu, nasra, bao, boy, go, ba. Gautiani, nas, panono, valo, nasuya. Nasu, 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 mama, nasu, nasu, na. Nasu, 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 mami, nasu, nasu, na. Nasu, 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 mama, nasu, nasu, na. Nasu, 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 muji, nasu, nasu, na. Hey! Pule, pule! घोड्या साकडी सोन्याची ही बोरी कोणाची घोड्या साकडी सोन्याची ही बोरी कोणाची तुझी आवशी देवणी आणि बापस तो केवढा ही बोरी कोणाची तुझी आवशी देवणी आणि बापस तो केवढा ही बोरी कोणाची आणि मारामारी आणि मारामारी बासरवाल्याची मारामारी आणि मारामारी आणि मारामारी बासरवाल्याची मारामारी वगुआ पुरी बासुरा गेली बासरवाल्याची मारामारी वगुआ पुरी बासुरा गेली बासरवाल्याची मारामारी आणि मारामारी आणि मारामारी बासरवाल्याची मारामारी आणि मारामारी आणि मारामारी बासरवाल्याची मारामारी hey
एक चेडू आदल्या आयतारा भेटले मटवात एका काजारा दोगांय हुलो नवीन आसतना डीजे बँडाचे बायला वाजताना तुझे गाले सुबीत बेगाड सुबीत ओढून तुझे रावते तुम्हीत तू पाशार जाताना तो स्माईल दिताना मागे रेगला गणने नामेत बायम्मा बायम्मा Put your hands in the air and dance ma Bayamma Bayamma तुझ मुझे बायला Bayamma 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 Put your hands in the air and dance ma Bayamma Bayamma तुझ मुझे बायला Bayamma निजंत लिल्ले सांगताना लिल्ले सगळ्यांनी रे दिसता पडू मजा सुलिल्ले ಕಣ್ಣರೆಲೆಲ್ಲೆ ಎನ್ನ ಹುಡಲು ಪಡುಕೊಂಡು ಅದು ಕುಡಿಯಿರ ಮಾಲೆ ಎನ್ನಿದೆತ್ತಲೆಲ್ಲೆ ಸತ್ತನಲೆಲ್ಲೆ ಸೊಳ್ಳ ನಿರೇಧಿಸ್ತಪಡು ಮೊಜಸಲೆಲ್ಲೆ ಅಲ್ಲೇ ಇಲ್ಲೇ ಕಣ್ಣರೆಲೆಲ್ಲೆ ಎನ್ನ ಹುಡಲು ಪಡುಕೊಂಡು ಅಲೆನು ಕುಡಿಯಿರ ಮಾಲೆ ನಿದೆತ್ತಲೆಲ್ಲೆ ಇಲ್ಲೋ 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 Sing. Illo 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 सोड सोड झाला सोड सोड जाताना मजा तकली की सोडलो निष्ठ बोल गडात बोल हे इल्लो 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 सारा पियल्लो इल्लो इल्लो मगा सोड झालो सोड सोड जाताना मजा तकली की सोडलो निष्ठ बोल सारा पियनो गडात बोललो मगा जाय जाय Barik wakal wakal zai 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 barik wakal wakal zai zata ಶಿವಾಲಿ ನಪ್ಪದವ ಹೇಳುತ್ತೆ ಕೆಟ್ಟವರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೆ ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇರಬಾರದು zata ಶಿವಾಲಿ ನಪ್ಪದವ ಹೇಳುತ್ತೆ ಕೆಟ್ಟವರ ಸಹವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮತ್ತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೆ ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇರಬಾರದು ನಾನು ತುಂಬಾ ಒಳ್ಳೆಯವಳು ಕೋಳಿ ತಿನ್ನಲ್ಲ ಪಕ್ಕದ ಮಾಡಿ ನಾನು ತುಂಬಾ ಒಳ್ಳೆಯವಳು ಲವ್ ಮಾಡಲ್ಲ ಸುರಂಗಡಿ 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 ಕಮ್ಮಾಲು ಚಲಿವಾ ಮಾಲು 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 ಸುರಂಗಡಿ ಕಮ್ಮಾಲು ಸುರಂಗಡಿ ಕಮ್ಮಾಲು ಚಲಿವಾ जेनारिये जेनारिये आमच्या घरी ये तुका फुलान सोबयता तुका साडये नटयता नारी तूच नारी आमच्या घरात जरी जेनारिये आमच्या घरी ये तुका फुलान सोबयता तुका साडये नटयता नारी तूच नारी आमच्या घरात जरी ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಕೊಡುವುದನ್ನು ಬಿಡುವುದನ್ನು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟು ಓಡಿ ಹೋದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು ಕಾಣದಂತೆ ಮಾಯವಾದನು ನಮ್ಮ ಶಿವ ಕೈಲಾಸ ಸೇರಿಕೊಂಡನು बम्बई से आया मेरा तो दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो बम्बई से आया मेरा तो दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो वा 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 दोस्त के लिए मैंने विस्की मंगवाई दोस्त के लिए इसने विस्की मंगवाई दोस्त के लिए मैंने विस्की मंगवाई दोस्त के लिए मैंने विस्की मंगवाई दोस्त के लिए तुमने क्या मंगवाई इसकी बोला
तो उसके लिए तुमने क्या किया? कंट्री पीने वाला तो उसको सलाम करो, रात को खाओ पियो, दिन को आराम करो, बम्बई से आया मेरा तो उसको सलाम करो, रात को खाओ पियो, दिन को आराम करो. कली बिले रंगुन कन्ने तेरा पीछा करूँ कटुकुन कन्ने. कली बिले रंगुन कन्ने तेरा पीछा करूँ कटुकुन कन्ने. तुझ पे राइट मेरा तू भी लाइट मेरा तेरा रास्ता रोज टोकने करे. तेरे डॉगी पे मुझको पोकने करे. तेरा पीछा करूँ कटुकुन करे. कली बिले रंगुन कन्ने तेरे पीछा करो तो धूप निकले. तू मेरे अगल बगल है मैं तेरे अगल बगल हूँ. तू मेरे अगल बगल है मैं तेरे अगल बगल है. तू मेरे अगल बगल मैं तेरे अगल बगल हूँ. तू मेरे अगल बगल है तू मेरे अगल बगल. तू मेरा दिल धड़का मेरी जान धड़कती है. जिसे देख मेरा दिल धड़का मेरी जान तड़पती है. कोई जन्नत की हूर नहीं मेरे कॉलेज की एक लड़की है. जन्नत की हूर नहीं मेरे कॉलेज की एक लड़की है. Ami dogi sagara, wetau kasara, bangu gitiro sagara, yona digara, dona tori sagara, sagara kasara, hopli onche patta papa wetau digara. Ami dogi sagara, wetau kasara, bangu gitiro sagara, yona digara, dona tori sagara, sagara kasara, hopli onche patta papa wetau digara. Dikena go kena, tu gaye tele, uskar muja kalis mujhe skol go gele. Kena go kena, tu gaye tolu, uskar muja kalis mujhe skol go gele. Moga tu hi abal makagi, moga tu hi abal makagi, moga tu hi abal makagi, moga tu hi abal makagi. Kai bara la kom lo paso mail makadilo lo, konare vera ne to dong lo modilo. Kai bara la kom lo paso mail makadilo lo, konare vera ne to dong lo modilo. Gombiapa, gombiasho, gombiapa pa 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 re gombiasho, gombiapa, gombiasho, gombiapa pa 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 re gombiasho. Hawa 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 खुशबू लुटा दे. कहाँ तुली अकुली सुल्फू पता दे. मुझको पता दे जरा मुझको पता दे. मैं उससे मिलूंगा एक बार मिला दे. यार मिला दे दिलदार मिला दे. यार मिला दे दिलदार मिला दे. फिर किसके चेहरे का रंग चल गया. बचा हुआ आज कोई मुझसे मिल गया. फिर किसके चेहरे का रंग चल गया. बचा हुआ आज कोई मुझसे मिल गया. कैसे मिल गया कहाँ मिल गया. हमने तो ढूंढ लिया सारा जमाना. हबा हबा ए हबा ओढली माई कळी गेल्या. हबा हबा ए हबा ओढली माई कळी गेल्या. ओढली माई नाव गेल्या. नाव सतवल सुकोण कष्ट. यार मिला दे दिलदार मिला दे. यार मिला दे दिलदार मिला दे. सोटांग नगन नगन सोटांग नगन ना. सोटांग नगन नगन सोटांग नगन ना. सोट गीत वाच करो निरादाशा. सोट सुपरू आखरी पारी डेंजरू. सोटला आसपास इकडे डेंजरू. सोटांग नगन नगन सोटांग नगन ना. सोटांग नगन नगन सोटांग नगन ना. कामावर जायला उशीर जायला
बिजली खड़ी यहाँ बिजली खड़ी नैनों में चिंगारियाँ गोरा बदन छोरों की लड़ी रे प्रीतम प्यारे बंदूक में ना दो गोली मेरे रे प्रीतम प्यारे बंदूक में ना दो गोली मेरे रे प्रीतम प्यारे सब आग तो मेरी झोली मेरे जरा हुक्का उठा जरा चिल्लम जला पल्लू के नीचे उड़ा दूं तो हंगामा हो पल्लू के नीचे दबा के रखा है उड़ा दूं तो हंगामा हो रस्त्यार चलताना म्हाका सोयता शेजारचे गल्लेंतले झल्ले एकामेका लागीं म्हणटा आयटम आयला सोबीत पडले मुखल्यानी म्हूण म्हज्या दोळे म्हणटा फाटल्यान रावून म्हज्या पोटांत घायतात बायकर भोवून ते म्हाका सतयता सगळे मेळोन म्हणटा गजल मार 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 गजल मार गजल मार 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 गजल मार हे चिडियेंतलो संतोषा सगळो सारा नास्य आमी हे स्टेप घाल ह्या घडयेंतलो संभ्रम आज फुगणान की राव नास्य आमी हे स्टेप घाल सगळ्यान पुरो चिडिये आमा सगळ्यांनी दिसता वेगळेच नांव आश्चर्या घडयां जिवान मेटांग मेटांग मेळो म्युझिक बिटांग देलो नास्य आमी हे स्टेप घाल चिडियेंतलो संतोषा सगळो सारा नास्य आमी हे स्टेप मार गुटर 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 करता रे काळीज गुटर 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 करता रे Are you all ready for this show? Jump, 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 jump. ओके हांगासर एक अनाउन्समेंट आसा अर्जंट अनाउन्समेंट आसा पुत्तूर वेचें बस बायसरले की देखून जे कोणाक ते बस धरूंक आसा वचूंक आसा तुमी दया करून त्या बसाक चडचे Subahone nade, ratone nade, ekuru sureko, hamsone nade, tu mera hero, मेरा हीरो Subahone nade, ratone nade, ekuru sureko, hamsone nade, tu mera hero, mera hero. पुत्तूरचे बस कोणा पुरो वचूंक आसा पुत्तूरचे बस पुत्तूरचे बस हळे मुखार आसा गे वेगळी वेगळी हांगा पुत्तूरचे बस कोणा पुरो वचूंक आसा दया करून पुत्तूरचे बस धरूंक आसा प्लीज पुत्तूरचे बस रेडी आसा काय दया करून सगळ्या का खाली डान्स का म्हणती नाकात जादू मेरी जान वे तेरे कुर्बान जादू मेरी जान वे तेरे कुर्बान तूने तूने जाने
पहले यहाँ हो गया हूँ बहती है निगाहें और बिखरे हैं बाल तुमने बनाया है क्या बनाया कोई मिल गया मेरा दिल गया क्या बताऊँ यारो मैं तो हिल गया कोई मिल गया मिल ही गया मिल गया मिल ही गया मिल गया all hot dog put your hands up and say boy come on make some noise and say Om Shanti Om all hot dog put your hands up and say Om Shanti Om Oh cool boys come on make some noise and say Shanti ho Shanti Shanti ho Oh Shanti ho Shanti Shanti ho Oh Shanti Shanti ho Oh Shanti ho Shanti Shanti ho urattu gargarani galawarani anangattu mannawarai pitichi badadari urattu gargarani galawarani anangattu mannawarai pitichi badadari badiri soloya ardu jana sati bajru mare haloya ana utti pagattu parti sigattu ragatti haloya sadi ching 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 sigattu ching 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 sigattu ching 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 sigattu ching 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 sadi ching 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 sigattu ching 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 sigattu ching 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 sigattu ching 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 sadi ching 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 sigattu ching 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 sigattu ching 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 sigattu ching दिल ये मेरा दीवाना क्या कहता है अब परवाना क्या ताल में जब झूमे बदन हिचकिचाना शर्माना क्या खुल के झूमो खुल के गाओ आओ आओ ये खुल के कहो Disco It's the time to disco कौन मिले देखो किसको It's the time to disco the Timbo, the Nacho, Mesa, Nacho Go. I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco dancer. With दिल धड़काए, सीटी बजाए. with दिल धड़काए, सीटी बजाए. बीच सड़क पे रेत का ये नशा, वो करके वो लड़की वो लड़की वो लड़की आँख मारे वो लड़की आँख मारे ओ ओ ओ ओ ओ ओ क्यों आजकल ने कम का बचाता है लगता खुदा का कोई देख किराना है लगता फकीरा दिल शहजादा है लगता खुदा का कोई देख किराना है क्या मुझे प्यार है या ऐसा कुमार है या क्या मुझे प्यार
तुझ्या बाळाला सोर मारून गो व्हायची आहे वाटली गावार कोण गोर ओतलो गो सुजला गो उगला गो हो चिंता बघत आईच्या मागेर पैसे जाऊ का बा चिंता बघत आईच्या मागेर पैसे जाऊ का बा बाटले भितर दिसता म्हाका सगळो संसार बाटले भितर दिसता म्हाका सगळो संसार सुजला गो उगला गो तुझ्या बाळाला सोर मारून गो सुजला गो उगला गो तुझ्या बाळाला सोर मारून गो आईची आहे वाटली गावार करून गोर ओतलो गो सुजला गो उगला गो दी म्हाका सोरो दी म्हाका सोरो दी म्हाका सोरो दी सोरो म्हाका जाय सोरो म्हाका जाय सोरो म्हाका सोरो दी दी म्हाका सोरो दी म्हाका सोरो दी म्हाका सोरो दी सोरो म्हाका जाय सोरो म्हाका जाय सोरो म्हाका सोरो दी दी म्हाका सोरो दी म्हाका सोरो दी म्हाका सोरो दी सोरो म्हाका जाय सोरो म्हाका जाय सोरो म्हाका सोरो दी दी म्हाका सोरो दी म्हाका सोरो दी म्हाका सोरो दी सोरो म्हाका जाय सोरो म्हाका सोरो दी Rafarica film Lucy, este da comprei. Rafarica film Lucy, este da comprei. Alagana entra Lucy, raga corazzo. Alagana entra Lucy, raga corazzo. Maria Pitache, oh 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 Maria Pitache. एका चेडवाच्या फाटल्यान जालो पिसो उलयता उलयता मोग जालो असो आपूण आमकार म्हणून दिलो लोवर वसो म्हाका पटयलो रे आयकात कसो ते कासारी म्हाका सांगोना ताच्या गोवान एक दीस म्हाका सपडायलो म्हाका हशें घडत पूण हांवें चिंतून म्हाका गोंडा धरून गोडायलो म्हाका गोडायलो गोरो साडायलो ओडारी शेकायलो म्हाका गोडायलो गोरो साडायलो ओडारी शेकायलो उंदरा म्हज्या बाबा आयकता तुका उंदरा म्हज्या बाबा आयकता तुका ह्या माजोलीच्या पिला लागीं केळवाडे नाका ह्या माजोलीच्या पिला लागीं केळवाडे नाका वयलो वटेन विदला वटेन वयलो वटेन विदला वटेन आनी येदो व्हडलो बुराक गेला उंदरा मामा आनी येदो व्हडलो बुराक गेला उंदरा मामा या शापाया यो या माया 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 yo, ya maya yo. Devorei corudunca, devorei corudunca, devorei coru, devorei coru, devorei corudunca, devorei corudunca, devorei corudunca, devorei coru, devorei coru. Thank you. We have one request which we can put for 1 minute. Pili dance. Is that fine?
पालसो लग्ना संस्कार पवित्र सभेन दिल्लो कुरपेन तांकां सदां बरसो देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसांत हो एकवट मोरा पर्यंत देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसांत हो एकवट मोरा जेजुईने अर्ताविन हे जीणे तोच तुमचो तीर आदार उदाक वायनान बदलावन ती जायना तुमचे मोदे तोंडांतल्यान मोरये मायेक कुटुंबाच्या सजायेक उलो मारा सर्व काळार बागेवंत कुटुंबाक आनंदी आसनाक जिणेन तुमच्या ह्या तळार देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसांत हो एकवट मोरा पर्यंत देवान जोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसांत हो एकवट मोरा पर्यंत सोम्याक दिन वासोया तो बरो सोम्याक दिन वासोया तो बरो सोम्याक दिन वासोया तो बरो मोगा परिमिताचो कोरो सोम्याक दिन वासोया तो बरो सोम्याक दिन वासोया तो बरो सोम्याक दिन वासोया तो बरो